सुरवात केली कित्याक येता त्या टायम एवरी वीक आमी पळयताले की प्रत्येक जाण तेचेर मिडियाचेर नेगेटीव उलयताले की येदे व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां आनी हॉस्पिटल बांदले कारणान एंटायर तालुक्याक पेडणे तालुक्याक आमकां हॉस्पिटल ना आनी येदे व्हडलें हॉस्पिटल अशेंच पडलेलें आहा आनी ते सुरवात जाल्या कारणान खरेंच आमकां पेडणेकारांक एंटायर पेडणे तालुक्याक रिलीफ मेळटली. तशेंच इलेक्ट्रिसिटी मेजर इशू मेजर प्रॉब्लम इतलीशीं वर्सां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे आमचे पावर सप्लाय खातीर जाताले कित्याक सगळ्यांक खबर आहा की मांद्रे मतदारसंघ हो कोस्टल बेल्ट आनी कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान पावर सप्लाय ही मेजर हे आहा रिक्वायरमेंट आहा आनी पावर सप्लाय खातीर इमिजिएटली म्हाका दिसता टोटल 100 crores प्रोजेक्ट सबस्टेशन जे आमकां मांद्रे जे चालू आहा ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला 90% कामूय कंप्लीट जाला आनी म्हाका दिसता येणाऱ्या 1.5-2 म्हयन्यांनी तेचें इनॉग्रेशनूय जातलें. धन्यवाद म्हणटा कित्याक मेजर प्रॉब्लम आमचो ऑनरेबल आमच्या चीफ मिनिस्टरान ह्यो सोडयलेलो आसा. तशेंच अंडर केबिलिनूय एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी 11 kV जाल्ली आसा. आमच्या पावर मिनिस्टरान तशेंच इनिशिएटीव घेवन ह्या फुडें गेल्ले आसा. रिलोकेशन ऑफ पेरनेम फायर स्टेशन सगळ्यांक खबर आसतली की एंटायर पेडणे तालुक्यान फायर स्टेशन म्हणटा ते आमकां पेडण्या म्युनिसिपालिटीन आहा आनी ते BDO ऑफिसान आहा आनी ते खंय तरी फाटल्यान एक खाचीन एक बारीकशा जाग्याचेर आहा आनी एंटायर पेडणे तालुक्यान फायर स्टेशन येद्याशा जाग्यार ट्रॅफिक कंजेशन तेच BDO ऑफिसान मामलेदार ऑफिस कलेक्टर ऑफिस परत सब रजिस्ट्रार ऑफिस BDO ऑफिस हे सगळे तेच बिल्डिंगेन इतले कंजेशन तांकां गाडी दवरपाक जागो ना तेंचो ताका लागून हे बजेटान तेंच्यांनी रिलोकेशन ऑफ पेरनेम फायर स्टेशन वीच इज व्हेरी नेसेसरी हे तेंच्यांनी करून दिल्ले आसा. धन्यवाद म्हणटा तेंचे ह्या विशयाचेर तेंच्यांनी लक्ष दिल्ल्या बद्दल आनी बजेटान इन्क्लूड केल्या बद्दल. पुलीस स्टेशन सगळ्यांक खबर आहा की कितलेशेच क्रायम फूडफॉल आमचो ट्युरिस्ट फूडफॉल वाडत आहा मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी कितलेशेच क्रायम बारीक मोठे चालूच आसतात आनी हालींच तुमी गेल्या सिजनान 2 मेजर क्रायम पळयले जे एटेम्प ऑफ रेप फॉरेनराचेर अशें जाल्ले आहात आनी खरेंच नशीब आमचें की कितें वायट घडोवंक ना नाजाल्यार आमचे गोंयचे आनी देशाचें नांव पिड्ड्यार आख्ख्या संवसारभर जातलें आसलें. ताका लागून पुलीस स्टेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान हेचेर सारके प्रायोरिटीचेर घेतला आनी म्हाका सगळे तेंच्यांनी प्रोसेसूय कंप्लीट केला आनी इमिजिएटली ते पुलीस स्टेशन मांद्र्यान सुरवातूय बेगीन करतात. ताका लागून तेंचे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच म्हाजो फेवरेट सब्जेक्ट स्पोर्ट्स. लास्ट एसेंब्लीक हांवें 2 पॉयंट नोटिसे काडलेले आनी ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरान एश्युअर केल्ले की डेफिनेटली आमी हे बजेटाक घेतले म्हणून आनी खरेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते बजेटाक घेतले. फर्स्ट थिंग म्हटल्यार गव्हर्मेंट जॉब्स जे भुरगीं आमची नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलीचेर वयता आनी आमकां मेडल्स हाडटात तांकां जॉब्स सदांच जॉब्स मेळपाक डिफिकल्टी येता आनी प्रत्येक पेरंट जेन्ना स्पोर्ट्सा खातीर भुरग्यांक धाडपाचो विशय येता तेन्ना म्हणटा अरे स्पोर्ट्साक गेल्या उपरांत तुजें फ्युचर कितें तूं खेळत रावतलो हे क्वेश्चन येता सगळ्या पेरंट्सा विशयी. ताका लागून मागीर भुरग्यांक तूं शिक्षणूच कर स्पोर्ट्सांत वचो नाका अशें सांगतात. पूण म्हाका दिसता ह्या बजेटान जेन्ना गव्हर्मेंट जॉब्स स्पोर्ट्समॅनांक जे मेडल्स हाडटात स्टेटीक आनी देशा खातीर म्हाका दिसता गव्हर्मेंट जॉब जर तांकां दिले जाल्यार डेफिनेटली सगळे पेरंट्स जे भुरगीं त्या फिल्डान त्या डिसिप्लिनान फुडें वचूंक सोदतात डेफिनेटली ती फुडें आपले पेरंट्स तांकां फुडें काडटली आनी हेचो पुरेपूर फायदो करून घेतले. दुसरो विशय आसलो तो इन्शुरन्स क्लेम बीन करपाक म्हणजे जर स्पोर्ट्समॅन भायर गेलो नॅशनल्साक स्टेटीक आनी इंटरनॅशनल लेवलाक पार्टिसिपेट जावंक गेलो आनी इंजरीज जाले जाल्यार तांकां इन्शुरन्स बीन तसलें कांय नासलेलें आनी ते इन्शुरन्स मेळपा खातीर ह्या बजेटान तेंच्यांनी इन्क्लूडूय करून घेतले. खरेंच अभिनंदन म्हणटा आनी धन्यवाद म्हणटा कित्याक स्पोर्ट्समॅनाक एक सगळ्यान व्हडली रिलीफ आनी स्पोर्ट्स गोंयान कशा भाशेन फुडें सरता ते सगळ्यांक खबर आहा. कितलेशेच स्पोर्ट्स एक्टिविटीज स्पोर्ट्स इव्हेंट्स हांगासर येतात गोंयान येतात. हालींच कितलेशे टोर्नामेंट्स जाले इंटरनॅशनल लेवलीचे टोर्नामेंट्स जाले. आमी प्रावड फील जावंक जाय एक धाकटेशें गोंय आनी आख्खे इंटरनॅशनल लेवलीचे स्पोर्ट्स हांगासर येतात. आयज ऑक्टोबरान आमकां प्रावड फील एज अ एक्स व्हॉलीबॉल प्लेयर म्हाका प्रावड फील जाता की आमकां प्रो बीच व्हॉलीबॉल वर्ल्ड चॅम्पियनशीप आमकां गोंयान दिल्या आख्ख्या देशान आमकां गोंयान दिल्या आनी आमी होस्ट करतले आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान एश्युअर केला की फूल सपोर्ट आमकां त्या वर्ल्ड चॅम्पियनशिपाक आमकां मेळटलो म्हणून. स्पोर्ट्सा खातीर कितलेशेच आमचे ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर इनिशिएटीव घेता फुडें सरतात अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. अशेंच जर स्पोर्ट्सा खातीर कितें तरी न्यू करीत राव म्हाका दिसता गोंयान बऱ्यापैकी बरे स्पोर्ट्समॅन फुडें सरतले. कित्याक
हालींच मांद्र्यान आमचो नेतन म्हणून भुरगो हरमलचो तो मुंबय सिटीक सायन केलो, ताका येद्या व्हडल्या क्लबाक सायन केलो. आमकां प्रावड फील जाता कित्याक आमचे गांवचे भुरगे वयर सरतात आयज. दुसरें स्कील डेव्हलपमेंट, एप्रेंटिसशीप पॉलिसी ही ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्युअर केल्ली आनी ती करूनय दाखयली. 10,000 जॉब वेकन्सीज त्यांनी एप्रेंटीस तयार केले आणि तांकां वर्क ऑर्डरूय जॉयनिंग ऑर्डरूय त्यांनी हालींच आमच्या हातीन एवरी तालुका दिले. खरेंच धन्यवाद म्हणटा. इतले व्हडले आयज मेरेन केन्नाच जावंक ना गोंयान आनी त्यांनी आयज उतार दिल्या प्रमाणे करून दाखयले. आणि सोशल वेलफेअराचे कितलेशेच स्कीम, अटल आसरा योजना जावन आणि कितलेशेच स्कीम ऑनरेबल सोशल वेलफेअर मिनिस्टर कंटिन्युअसली सारको मॉनिटर करून बऱ्यापैकी काम घडयता. आणि अटल आसरा हे सगळ्यांक खबर आसता की गरीब मनीस जर तेचें घर कोसळ्ळें मोडलें जाल्यार प्रत्येक टायमार आमच्या ऑफिसान येता, आमकां सांगता आपले घर वाशे पडले, परत भिंती पडले आणि कितें कितें सांगता. आनी आमकां डिफिकल्ट जाता कित्याक एज ए MLA आमी कोणा म्हणून हेल्प करतले, आमी खंय ना खंय बारीक बारीक हेल्प करता. पूण हे अटल आसरा योजना स्किमी तर स्कीम येयल्या कारणान आमकां रिलीफ, सगळ्या आमदारांक म्हाका दिसता रिलीफ मेळ्ळें. आनी धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की तेंच्यांनी हे आमकां प्रोविजन करून दिला म्हणून. पूण एकूच रिक्वेस्ट आहा की पेंडींग जे आहा ते बेगिना मातशें इमिजिएटली, म्हणजे 2 वर्साचे 3 वर्साचे पेंडींग आहा ते इमिजिएटली जाता तितके बेगीन क्लियर करपाचे, कित्याक तांकां गरज आहा, कित्याक पावसान तांकां पावस सुरवात जावच्या पयलीं गरज आसता. सो ते रिक्वेस्ट इतलेच आमच्या मिनिस्टराक की तेंच्यांनी तेचेर लक्ष दिवन बेगिनात करचें म्हणून. तशेंच सगळ्यांत ब्युटिफूल आनी सगळ्यांत वन ऑफ द बेस्ट इव्हेंट हांवें पयला तो पर्पल फेस्टिवल, जो दिव्यांगा खातीर केलो. म्हाज्या लायफान हांवें आयकोंक ना खंय जाला असो आनी केला म्हणून. आनी खरेंच जेन्ना आमी थंय गेले, जेन्ना पळयले जी दिव्यांग भुरगीं आसली आनी तेंच्यांनी जे परफॉर्मन्स केले, खरेंच दोळ्यांत दुखां भरून येयली. इतले सुंदर कल्पना आनी इतले बऱ्यापैकी ऑर्गनायज, खरेंच आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान बऱ्यापैकी ऑर्गनायज केले. आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरान ताका फूल सपोर्ट दिवन ह्या दिव्यांगा खातीर पर्पल फेस्ट ह्यो घडोवन हाडलो. अशेंच पर्पल फेस्ट फुडल्या वर्सा आमकां हांगासर गोंयान जाय. आनी आमचे कडल्यान हे फावट आमी पर्पल चिंतताले की पर्पल फेस्ट कितें हे, पूण जेन्ना पळयलें तेन्ना आमकांय दिसलें की आमी पार्टिसिपेट थंय जावचें. रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, आमकांय फुडले फावट इन्क्लूड करून घे, आमकांय एक जबाबदारी दी की ह्या भुरग्यांक आयज मेरेन कोणें करूंक ना, गोंयान करून दाखयलें. सो खुबशे डिपार्टमेंटांनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बजेट बऱ्यापैकी मांडलो, बऱ्यापैकी आमच्या मतदारसंघाक तशें गोंया खातीर हो बजेट सुंदरपैकी मांडलेलो आसा आनी तेंनी प्रूव्हूय करून दाखयलेलें आसा. परत एकदा धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की 2023-24 बजेट हो साधारण सामान्य मनशा खातीर मांडला. धन्यवाद. Carlos Ferrero. Wednesday, Vegas. Speaker sir, I rise to the discussion on the general budget. Speaker sir, I would like to start with a saying by James W. Frick. He says, "Don't tell me where your priorities are. Show me where you spend your money and I'll tell you what are your priorities." This is a perfect statement today for our Goa budget. कित्याक आमचें गोंयचें बजेट जें आसा स्पीकर सर, ते हांसपाचे दांत एक आनी चापपाचे दांत एक. प्रायोरिटी दाखयता पूण एक्चुअल देस्पेज हूंय केलो तो चोयल जाल्यार इतली पर्संट वाडयला तितली पर्संट वाडयला, पूण एक्चुअल देस्पेज कितली केलो तूं चोयल जाल्यार दे आर ऑलरेडी अनयुटिलायज बजेट आहा इतली वर्सांचें. टू स्टार्ट वीथ स्पीकर सर, फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी and budget management. जे सेंट्रल गव्हर्मेंट आहा, सेंट्रल गव्हर्मेंट allows states 3.5% loan on fiscal deficit. Out of that, 0.5% is for power reforms. But Speaker sir, sadly, our fiscal deficit is 4.3% of the GSDP for 2023-2024. Speaker sir, आमी सदांच लोन घेता तो आमगे सदांच सुबेज आसता. आनी लोन सुबेज आहा म्हूण मागीर आमगे जो देस्पेज आहा तो आमी देस्पेज अंडरस्पेंड करता स्पीकर सर. हें हूंय काय मॅनेज करपाक. सो हो रूट कॉज आहा स्पीकर सर. आनी हें आतां चलत आहा लास्ट 5 years ट्रेंड हें जायत आहा. सेम वे स्पीकर सर, कॅपिटल आउटले जी आहा
कॅपिटल आउटले स्पेंडींग जें आहा, जें गोंयचें बजट एस्टिमेट जें आहा द 5001 crore 5001 crore आहा, बट actual budget expense what is been spent for the financial year 2021-2022. Why I take 2021-2022 is because CAG report is out for 2021-2022. 2022 and 2023 अजून out ना. So if you see capital outlay spending जे हा -55% अंडरस्पेंड हा, म्हणजे कॅपिटल जो बजटाचो स्पेंड आसा तो -55% हा. स्पीकर सर, हे हांवें स्टार्टींग म्हणलें तें प्रायोरिटी दाखयल्यो व्हडल्यो की कॅपिटल बजट इतली कोटी मोडले तितली कोटी मोडले, कितली मोडलां तें सांगपा जाय. चोय अंडरस्पेंड -55%. 5 years स्टॅटिस्टिक्स काडले जाल्यार फॉर कॅपिटल आउटले स्पेंडींग स्पीकर सर 2015 to 2020 capital outlay underspent is -54% overall average. So this shows us exactly की आम बजट दाखयता एक पूण डिस्पेस करपाक आमकां तो जायना, कित्याक आम फकत दाखोवपाचो बजट आमगेलो. सो आमगे हांसपाचे दांत एक आनी आमगे चापपाचे दांत वेगळेच आहा. रेव्हेन्यू रेसिप्ट्स, वॉट इज रेव्हेन्यू रेसिप्ट्स? रेव्हेन्यू रेसिप्ट्स म्हणजे जोड जे आमगेलो स्टेट जोडटा, पयशे जोडटा, ताका म्हणटा रेव्हेन्यू रेसिप्ट्स. सो हे रेव्हेन्यू रेसिप्ट्स एक 4-5 भाशेन आसात. सो ह्या रेव्हेन्यू रेसिप्ट्सांतल्यान पयशे जे येता, 100 रुपये येयले जाल्यार तितूंतले कमिटेड एक्सपेन्सीस म्हूण आसता. कमिटेड एक्सपेन्स म्हणजे सॅलरीज आसता आनी कितें आसता, सो पेन्शन आसता, ही सगळी कमिटेड एक्सपेन्सीस. पूण जोड कितली? समज 100 रुपया, तो हे रेव्हेन्यू रेसिप्ट्सांतल्यान जोड येता. आनी द स्टेट कॅन अर्न रेव्हेन्यू रेसिप्ट्स टू अ फिक्स अमाउंट, म्हणजे स्टेट्स ओन टॅक्स आसता, स्टेट्स ओन नॉन टॅक्स आसता, आनी मागीर सेंट्रल टॅक्सीचा एक शेअर मेळटा. हे पाटीचो 2023-2024 बजट एस्टिमेट जो केल्लो आसा तो जावन आसा 20,228 crores इज आवर रेव्हेन्यू रेसिप्ट बजट, आउट ऑफ विच 72% म्हणजे 14,615 crore इज फ्रॉम स्टेट अर्निंग. आणि स्टेट अर्निंग म्हणजे हुंची ते स्टेट GST, सेल्स टॅक्स, वॅट, स्टॅम्प्स ड्युटी, स्टेट एक्सायज, हेजे वयल्यान आमी जोडले ते 14,000 कोटी. आणि 28% उरले 5,613 कोटी इज गोइंग टू कम फ्रॉम द सेंट्रल. पूण स्पीकर सर, आमी जरी तरी 2021-2022 पळयलें जाल्यार द डिफरन्स बिटवीन आवर बजट एस्टिमेट अँड रेव्हेन्यू एस्टिमेट आनी एक्चुअल वॉट वी स्पेंड -18%. म्हणजे आमी दाखयलें की आमी 100 रुपये जोडटले म्हणून, पूण जोडले 18 रुपये कमी. एक्चुअली आमी आमचे रेव्हेन्यू रिसीव जाले 18 रुपये कमी. म्हणजे आमी दाखोवपाक सोदताय की आमगेली सॅलरी 100 रुपया, पूण एक्चुअली अर्न सॅलरी इज 18 rupees लेस. सो दिस इज वॉट इज एक्झॅक्टली वॉट इज हॅपनिंग फॉर सो मेनी इयर्स स्पीकर सर, दॅट वी आर अनेबल टू इनक्रीज आवर रेव्हेन्यू रिसीट्स. अँड द फेलियर ऑफ दीस गव्हर्मेंट इज द गव्हर्मेंट इज नॉट एबल टू इंट्रोड्यूस नवे कितकोन रेव्हेन्यू रेसिप्ट जनरेट करपाक जाय आनी हुंय प्लग इन करपाक जाय. पयशे हुंय चोताय, हुंय GST चोत्ताय कोण, ते कितकोन प्लग इन करून स्टेट रेव्हेन्यू हाडपा जाय, हे रेव्हेन्यू रेसिट्स कितकोन वाडोवपा जाय, हो सरकार अजून पुसान प्रयत्न करना ना म्हूण मेकॅनिझम इन प्लेस ना. आतां रेव्हेन्यू रेसिट्स जाले जोड समज 100 रुपया, मोड कमिटेड एक्सपेंडिचर म्हणजे वेर वी हॅव टू पे फॉर सॅलरीज, पेन्शन्स, इंटरेस्ट ज्यो आहाय त्यो 46% ऑफ आवर एंटायर रेव्हेन्यू रेसिट्स गोज टुवर्ड्स आवर स्पेंडींग. 46% म्हणजे सॅलरीजांक बी वयता. जनरली ओवरऑल स्टेट्सांक गेलो जरी तर एक एवरेज काडलें जाल्यार 54% पासून दे आर स्पेंडींग ऑन सॅलरीज. आम 46% मोडटा. कित्याक स्पीकर सर? उरले ते आम कित्याक मोडनाय? वाय आर वी नॉट इनक्रीजिंग द सॅलरीज ऑफ आवर स्टाफ एंड ऑल? इतली लोक आज सॅलरी दिना म्हणून वाटता. बालरथ जे ड्रायव्हर आहा तेमकां 1.5 कोटी म्हयन्या वाडोवपाचो. पॅरा टिचरींग बजट आहा 1.5 कोटी मायजू कितू वाडोवपाचो. हे सगळ्यांक पयशे दिवपाक आमी सोदिनाय, पूण आमगे स्पेस आहा, वी गॉट मोर स्पेस. वी कॅन गो अप टू 54% बियॉन्ड द एवरेज सायड ऑफ हाव अदर्स आर स्पेंडींग. बट दिस इज नॉट हॅपनिंग. नाव स्पीकर सर, अबाउट द GSDP. GSDP म्हणजे ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट. दिस इज लाईक द हार्ट.
आता गव्हर्मेंट म्हणटा इंटेंड्स टू इन्क्रीज द GSDP. How can you increase the GSDP, Speaker sir? Speaker sir, GSDP is totally based on three major components. आणि agriculture, manufacturing आणि services. These are the three components. एक GSDP जो जी स्टेटाची वाडटली जाल्यार. आणि स्पीकर सर चोवपाक गेले जाल्यार पॅन्डेमीक टायमार लास्ट 5 years चोयल जाल्यार agriculture was the only economy all over various states which was in positive. म्हणजे एग्रीकल्चरान जे तूं पयशे घाता आनी जे तुका रेव्हेन्यू येतलो दॅट रिमेन स्टेडी. एअर सर्विसीस जावं मॅन्युफॅक्चरींग जावं कोविडा टायमार सगळें बंद पडलें. सो एवरीथींग वॉज इन नेगेटीव among the three major components which lead towards the economy. But agriculture was there. आणि आमगेलो गव्हर्मेंट जोरी तोरी म्हणटा की वी आर गोइंग टू इन्क्रीज आवर GSDP. जाल्यार कितको न्हू बजटान वी आर शोईंग दॅट आवर एग्रीकल्चर बजट इज ऑलवेज लो. आमगे बजट जो आहा एग्रीकल्चराचो आय थिंक इट इज ऑलमोस्ट लेस दॅन 10% फ्रॉम RE 731 crores to B 631 crores. So when our agricultural budget itself is 10% low, how are we going to increase the GSDP? GSDP main component agriculture. आमी एग्रीकल्चराची आनी पयशे घालपाची गरज आहा. We have to invest more on agriculture. Next is about all these money which we are getting from central, Speaker sir. Yeah. एक सेंट्रल फायनान्स कमिशन म्हणा अँड दिस टायम 15th सेंट्रल फायनान्स कमिशन ऑलरेडी इन्स्टॉल जाल्ल्या. पूण आमी गोंयां 3rd फायनान्स कमिशन इन्स्टॉल केल्लें. आतां 15th पावले सेंट्रलाचे. आमी अजून 3rd केल्लें. आमी तेच्या फाटल्यान आनी केलें ना. कित्याक केलें ना गव्हर्मेंटान स्पीकर सर? Is the government able to tell us today why haven't you able to put up a state finance commission in place? आणि इतली पाट तुगेले अंडरस्पेंडिंग जाता कित्याक तुकोडे कोण नाही मनीस तुका सांगपाक गायड करपाक. सेंट्रलान स्पीकर सर सांगलेलें सेंट्रल फायनान्स कमिशन हॅड रिकमेंडेड टू गोवा स्टेट इन द इयर 2020-2021 or 2021-2022 that you have to put a state finance commission in place by 2024. That is financial year end 2024 March 31st. आज जाली July 2023. Still it is not in place. And what will happen, Speaker sir, if we do not do this, which we have not done, जाल्यार आमकां सेंट्रल फंड जो मेळटा, जो सेंट्रल फंड आज आमी डिपेंडंट आहा ऑन आवर रेव्हेन्यू रिसीट्स, हो फंड बंद जातलो स्पीकर सर. वी विल नॉट गेट दिस फ्रॉम 2024. सो ताबडतोब I think we need to ensure that the state finance commission has to be in place. It has to be correctly installed. And they have to make sure how we have to take care of our finance and our budgets. Education, Speaker sir. Education is the key component. खूब उलयले आनी सगळ्यांनी चर्चा केली. एड्युकेशन पयशे वाडयले, बजटा पयशे वाडयले. बजटा पयशे वाडयले ते दाखय नाका स्पीकर सर. कितली मोडली तुवें एड्युकेशनाचेर. हें गरजेचें लोकां जाण जावपाक. तूं दाखयता कोट्यांनी पूण मोठ कितली तें चोवपा जाय. सो मोठे ते हांव सांगत स्पीकर सर. 2021-2022 बजट एस्टिमेट केल्ली गोवा गव्हर्मेंटान एड्युकेशनाक 3076 crores. मागीर रिवायज एस्टिमेट केली 3208 crores. पूण एक्चुअली कितले मोडले? एक्चुअली मोडले 2270 crores only, which is short by 938 crores educationak. Already our budget for education is less. कमी मोडटा आमी. NEP आहा. We are going to participate and making sure that NEP is to be enforced. आमी बजट उण घालताय वयल्यान 938 crores underspend, which is minus 30%. So the same people who are preparing the budget estimate of 2021 and 2022 are today saying they are preparing a budget for this financial year which is 16% extra. एमचे विश्वास कितकोन दवरपाक जाता स्पीकर सर? हे इतली पर्सेंट एक्स्ट्रा म्हूण धाडटाय बट एक्चुअली एमको कांयच ना. दे आर नॉट इवन स्पेंडिंग. दे आर अनेबल टू स्पेंड. सो हाव आर वी गोइंग टू एन्श्योर that this budget of 16% will going to be actually spent
4,232.98 crore जो बजट केल्लो आहा आनी हो बजट कितकोन स्पेंड जातलो स्पीकर सर? स्पीकर सर, एड्युकेशना पळोवपाक गेले जाल्यार आवर आंगणवाडीज आर इन अ मेस. तूं मुगे कोलवा येयलो, तूं मुगे भाणाल येयलो, कावेलोसीम येयलो, हे आंगणवाडी तुवें जर चयल्यो, ह्यो आंगणवाडीज आर नॉट एट ऑल, infrastructure is not at all ready. And same is the condition for all over Goa Anganwadi, Speaker sir. They are not at all ready for NEP. National Education Policy, implement जावपा ह्यो आंगणवाडी ना स्पीकर सर. They are not at all ready. So, हो पयसो जो आहा स्पीकर सर, हो घालपाचो गरज आहा. हांव म्हणटा तें स्पीकर सर, हे आउट जावपा जाय. हे जे बजट पोर्ट्रेट करतले म्हूण जायना. 16% एक्स्ट्रा, 18% एक्स्ट्रा, ते मोडून आंगणवाडी सारको करपा जायो. तेजे रूफ सारको करपा जाय, तेजे टायल्स घालपा जाय, भुरग्यांक बांक सारको करपा जाय, ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर अपलिफ्ट करपा जाय. हे पयशे मोडूं जाय. हे पयशे टिचरींचे मोडूं जाय स्पीकर सर. आज टिचऱ्यो ज्यो आहाय, आमकां टिचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम करपाची गरज आहा एज पर द फावंडेशन स्टेज. पूण आमी कितें म्हणटाय, 5-6 कितें आमचे कडेन इन्स्टिट्यूट आहाय आनी आमी म्हणटाय वी हॅव डन अ इंटिग्रेटेड टिचर्स कोर्स. वय, बट दॅट इज नॉट फॉर एक्झिस्टींग टिचर्स. एक्झिस्टींग टिचर्स 5 दिसा कितें कोर्स केलो आनी त्या 5 दिसान कोर्सान टिचर सगल्यो रेडी जाल्यो हाव टू टीच. सो वी हॅव टू डिरायव, वी हॅव टू स्पेंड मनी. हे बजटांतले पयशे घालपा जाय एक्झिस्टींग टिचरींक. KG, KG1, KG2, न्यू पॅटर्न ऑफ एड्युकेशन कितकोन शिकयतलो, हो पयशे घालपाची गरज आसा स्पीकर सर. दिस इज द मनी वेर वी हॅव टू पुट फ्रॉम दीस. सो हितूंतले 4,232.98 crore, I am expecting that this budget will be spent by the government. हितू आनी अंडर स्पेंडिंग जावची शिरपणा. ऑलरेडी इट इज लेस मनी, बट हो पयशे मोडपाची गरज आहा. टिचर्स KG1, KG, KG2, दिस इज फावंडेशन. एक भुरग्या हें झाड जें आहा, ल्हान भुरगें वयर स्वता ABC शिकोवन, नंबर शिकोवन तें शिकता तें उत्ता. त्योच टिचर ह्यो आजून पासून गव्हर्मेंट पे रोलाचे नाय स्पीकर सर. दे आर प्रायवेटली पेड. KG, KG1, KG2. हो पयसो, हो बजटा पयसो घायला तो ते टिचरी हारी करपाचो. इट शूड बी इन्क्लुडेड. इफ दीज टिचर्स आर नॉट हॅपी टुडे, 1+1 2 म्हणटाय ते सारकें करून जातलें. 1+1 11 जाता मागीर स्पीकर सर. मागीर फावंडेशनूय रॉंग जातलें. वाय? बिकॉज तूं टिचरी पगारूय सारको हारी कोना. स्पीकर सर, बजट आहा तो बजट आमकां स्पेंड करपाची कापोस्ताद आसपा जाय स्पीकर सर. गोवा समग्र शिक्षा 54 टिचर्स एब्जॉर्ब करपाचो केन्नासो मागता. 2.85 crore per year. इतलो बजट आहा, तुगे तो 16%, 20% अंडर स्पेंड जाता. 2.84 crore नोटिफिकेशन कार्ड आउट रिलीज कर तेंगेले पयशे. 1.5 कोटी कार्ड ते बाल ड्रायव्हर आहा, म्हयन्याक तेंगे 1.5 कोटी मल्टिप्लाय बाय 12 कर, ते रिलीज कर. इमिजिएट जाता स्पीकर सर. दिस मनी कॅन गो आउट. एको व्हड हें करपाक गरज ना. हेंगे पेमेंट क्लियर करया. एंड दिस इज हाव आय थिंक वी हॅव टू मेक शुअर दॅट आवर बजट इज युटिलायज्ड. स्पीकर सर, सगळे बरें उलयले. आज हो सरकाराक सगळे आमदार चले जाल्यार स्पीकर सर ते हॅपी फकत इव्हेंट करपाक क्लॅप मारताय. हो इव्हेंट बरो जालो, तो इव्हेंट जालो, सगळे इव्हेंटूच बरें आहा. बरें आहा स्पीकर सर, इव्हेंट करपाकूच जाय. आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी 1-2 इव्हेंट केले टुरिजमान, बरें जालें, गूड. पर्पल फेस्टाची जायती चर्चा जाली, बरी जाली. इव्हेंट एक वेगळी गजाल, गुड थिंग. बट स्पीकर सर, स्पेशल चिल्ड्रन, डावन सिंड्रोम चिल्ड्रन हे जे आहाय, बिसाइड्स इव्हेंट संवसार आहा, 365 days आहाय. सो देर इज अ वर्ल्ड बिसाइड्स इव्हेंट. इव्हेंट इज 1 day, 3 day, 5 day, बट देर इज अ होल 365 days फॉर दीस स्पेशल चिल्ड्रन स्पीकर सर. कोट्यांनी पयशे मोडले सगळें करपाक. पूण वॉट हॅपन्स टू द रिमेनींग 365 days स्पीकर सर? तेंक कावन्सिलराक गरज आहा, तेंक वखदां गरज आहा, तेंक शिकोवपाक गरज आहा, तेंक हेडपा जाग गरज आहा. कायदे आहाय की एवरी स्कूल शूड हॅव अ क्लासरूम, बट नथींग इज फंक्शनींग स्पीकर सर. ही गरज आहा. इव्हेंट करया, बट रिमेनींग डेज ऑफ द इयर दे नीड दीस सपोर्ट. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी मुखार 70 मायजू भुरगीं आहाय आसली. हांवें इव्हेंट केले तेंकां. हांवें 2 इव्हेंट केले जिखोन येयल्यार मुगे लेवलाचेर 70 भुरग्यांक. मागीर तेजे फाटल्यान कितें स्पीकर सर? तेजे फाटल्यान दे नीड कावन्सिलींग, दे नीड गायडन्स, दे नीड दॅट अटॅचमेंट स्पीकर सर. दे नीड पीपल टू मेक शुअर दॅट द लायफ जर्नी कंटिन्यूज द वे हाव इट इज फॉर अस. हें जावपाचें गरजेचें. हेल्था स्पीकर सर, हेल्थाचें बजट वाडलो आहा. सगळी बजट वाडलो. मोडपाक कितें जाता तें भोव कमी.
फकत 2-3 डिपार्टमेंट आहे हांव सांगतलो जे कोण खरे मोडटाय आनी जे कॅपिटल एक्सपेन्साचेर घालताय. बट हेल्थाचेर तूं कोलवा यो सुराले यो स्पीकर भिरांत दिसता जे भाशेन आतां ते स्लॅब मोडोन पडटाय ते भाशेन होय मोडोन पडत म्हूण ऑलरेडी सांगलें हेल्थ मिनिस्टराक ताबडतोब कोत म्हणटा ना कोण म्हणना स्पीकर सर. गुड थिंग इज हिंगा ना कोण काय म्हणना हेल्थ मिनिस्टर रोखडो वय म्हणटा. पूण स्पीकर सर हेल्थ सेंटर्स आहाय थिंग दोतोर कितले येता कोण अकाउंटेबिलिटी घेता दोतोरांची. 2-3 हेल्थ सेंटरांक सकाळीं दोतोर 10 येता तो 12 वयता थिंग सण काटा केळश वयता केळश बारती 1 या 2 आसता समना 1 पाटी या 2 पाटी नाजाल्यार दोतोर ना. दिसाचो दोतोर ना 24 आवर्स म्हणटा सोड. सब हेल्थ सेंटर्स जे आहाय म्हाका स्वता तेंचे पयशे घालपाची गरज आहा. हे बजेट साल्वा करून फायदो ना स्पीकर सर. DDSSY बरें सगल्यांनी बरोबर सांगलें DDSSY स्किमाचेर कॅट्रॅक ऑपरेशन इन्क्लुडीड ना. आज हांवें मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कॅट्रॅक ऑपरेशन फ्री दवरलां ऑन MLA फंड एंड ऑन MLA CSR. जोरी तरी मुज्यान जोरी तर कॅट्रॅक ऑपरेशन फ्री दवरूं जाता जाल्यार DDSY हे स्किमाचे कॅट्रॅक ऑपरेशन गोंयकारांक फ्री कित्याक दवरूंक जायना स्पीकर सर. This is my demand that we need to make sure that all Goans from all over DDSY schema te घालाय स्पीकर सर. कॅट्रॅक ऑपरेशन फ्री करपा जाय स्पीकर सर. कमिंग टू टुरिझम म्हाका 35 minutes आहे opposition 1 hour 45 minutes was discussed. So 3 oppositions are going to speak. So we are going to get 1.5 hour. 1.5 hour. So I get to speak up to 6 o'clock. 6 o'clock. I started at 40. You started at 5:30. 30 कमेस केलो 35 बरें. 5:30. Tourism is one of our major component. 3 component सांगल्या एक सर्विस एक मॅन्युफॅक्चरिंग आणि एक एग्रीकल्चर. ते सर्विस आनी टुरिझम येता स्पीकर सर. And it contributes one of the big amount and which is helping our GSDP. पूण स्पीकर सर तुवें चोयलें जाल्यार 40% of Goa's economy for the year 2021-2022 was contributed through tourism. पूण आज स्पीकर सर टुरिझमाचेर पयस मोडपा जाय तो इन्फ्रास्ट्रक्चर घालपाक रेडी करपाक तो मोडटा या मोडना. दिस इज अ क्वेश्चन मार्क स्पीकर सर. शॅक पॉलिसी आज शॅक्सांक आमकां लोकलांक शॅक्स दिवपा जाय. आमी ह्या लोकलांक शॅक्स दिवपा लोकल शॅक पॉलिसी जी आज हाडलो आहा शॅक ओनरांनी ती घालपाची गरज आहा. They are the people who are bringing revenue. We need to make sure we get it done the way they want. Beach erosion जायत आसा. बीच इरोजन जालें जाल्यार टुरिस्ट येतले कितें करूं इरोडीड बिचाचेर. कोलवा इरोजन जालो आहा बाणाल इरोजन जालो आहा सेर्नाबाती इरोजन जालो आहा मोबरा इरोजन जालो आहा. कितली फुटफॉल उणी जाली स्पीकर सर हे इरोजना लागून. सो हाव आर वी गोइंग टू हँडल दीस टुरिझम. कोलवा स्पीकर सर आनी वार्का आमकां क्रीक आहा ओरोस जालें. With the help of WRD minister and WRD, I am trying to put that creek in place. Tourism hub, Kolwa and Warka. The creek safut zaina oros zale. Kitya saf zaina speaker sir? Finally, korun korun ami WRD gelo support geun. We try to clean it up and we have come up with a final decision. Je basim beach, tourism beaches je daily kachur kattay. कित्याक ह्युमन टेंडन्सी आमच्यान सगळे टुरिस्टां सांगपा जायना. सो डेली आमी ती मानाय घालचे आनी आमी ते क्रीक साफ करच्यो. पूण ते अजून पास जालें ना स्पीकर सर. सो आय एम होपिंग एंड आय एम एक्सपेक्टिंग दीज थिंग्स टू मूव एटलीस्ट इन दीस फायनान्शियल इयर सो दॅट वी कीप आवर टुरिझम प्लेसीस क्लीन. इलेक्ट्रिसिटी म्हाका दिसता वी आर ऑलरेडी शिफ्टिंग टू रिन्युएबल एनर्जी. एट द सेम टायम आवर प्रेझेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर इज सो बॅड. करंट असोच आहा आनी मेन थिंग इज MLA फोन पयलो लायट गेलो जाल्यार म्हाका सदां दिस इज स्टँडर्ड प्रोसिजर जाल्लो स्पीकर सर. वाय बिकॉज द डिपार्टमेंट चीफ इंजिनियर भरपूर करूं सोदता. CA आहा तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट भरपूर पयशे मोडटा. दिस इज वन डिपार्टमेंट स्पीकर सर जो कोण पयशे मोडटा कॅपिटलाचेर. सेकंड डिपार्टमेंट इज WRD जे कोण पयशे मोडटाय कॅपिटलाचेर विच इज व्हेरी गुड. बजेटा प्रमाणे पयशे मोडपा जाय हे कॅपिटलाचेर. बट NESAI 1, NESAI 2, NESAI 3, NESAI 4 conductors needs to be replaced. हे करना जाल्यार लायट असोच रावतली. काल राती कोडे ओडले म्हणटाय थिंगा गांवांत 3-4 वर लायट ना स्पीकर सर. म्हाका फोनार फोन whole night I get phone calls because the currents are not happening. And the reason is why? Because of bad conductors, bad insulators. Coming down to WRD speaker sir. So much rain, but
everything goes down to drain, Speaker sir. Itlu paus pata, but all is going to drain. It is required that we build more reservoirs, construct new dams. This was the discussion today. Dams, udok ami save korpachi garaz aha. We have to make sure that the water is preserved. That is the main thing. उदक प्रिजर्व कोण नासतना आम कित कोण एक्सपोर्ट करतले आमगे एग्रीकल्चर मिनिस्टराक एक्सपोर्टूय करपा जाय उदक सो आम स्टोर केलें जाल्यार तेका एक्सपोर्ट करपा मेळटलें सो गरज आहा स्टोर करपाची तेन्ना तेगे बाबड्या गेले फुलफील जातलें जे तेगे विजन आहा एक्सपोर्ट करपाचें स्पीकर सर सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट वी डू दीस थिंग्स रेन वॉटर हार्वेस्टिंग इज नॉट ओन्ली दाखोवपाक बट इट इज ऑल्सो अ ड्युअल प्रोसेस की धाकटे भुरग्यांक शिकोवपाक हाऊ टू प्रिजर्व वॉटर स्पीकर सर Agriculture, Speaker sir, agriculture चोयल जाल्यार budget estimate was 538 crores and actual what was spent was 429 crores, which is 20% less. Agriculture is one of the main component which holds our GSDP. आणि तेंच आमगेले spend सारकें जायना, budget उणें आसता आनी खर्चूय सारकें जायना. Agriculture has contributed to only 8% of Goa GSDP for 2021-22, but it is a steady growth. During the COVID, agriculture stood positive, rest सगळे negative आले. आणि आम्ही agriculturean कांयच करनाय आमी स्पीकर सर. म्हाका एक पाट भिरांत दिसता स्पीकर सर. एग्रीकल्चरा बजेट कमी कित्याक केला? कित्याक TCP तेक धमकी दीत काय ओ तेक कितें म्हूट काय की एग्रीकल्चरान कोन्नाका हे सगळे कन्वर्ट करया म्हूण. सो हेंय भिरांत जाता की जे जितले शेत रोयना काय तुमी ते मागीर तुगेले 17(2) आणि 16(b) करून घाल्या म्हूण सो तेका आनी जमीन ना सो हांव सोदतालो एक पेन हाडपाक ग्रीन कलर आनी दिवपाक की तूं पेंट मारीत राव म्हूण तो करेक्शन करता न्हू सो तुंय करेक्शन कर तेणी येलो केलें तें तूं परत ग्रीन कर म्हूण सो तेका पेन दिवपाक कित्याक गरज आसा स्पीकर सर की ग्रीन जालोलें हिंग सगळे आतां पेंट मारीत आहाय पूण ग्रीन जमीन जाय स्पीकर सर नाजाल्यार GSDP वयतली. सिव्हील सप्लाय स्पीकर सर सिव्हील सप्लाय स्पीकर सर तांदळाची आनी सांगपाची गरज ना. हांवें तांदूळ हाडले तेन्ना आख्खे मिडियान कवर केलो आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सारको बेजार जालो प्लास्टीक रायस म्हणून म्हूण पूण सगळ्यांक उजी दाखयल्लें हांव थोडी रायस हाडटलो इतलें तें प्लास्टीक तेका उज पेटलो सगळें दाखयलें कितें आहाय स्पीकर सर. हांव जेन्ना सिव्हील सप्लाय डायरेक्टरा बरोबर गेलो तेणें 2-3 सॅम्पल सारके तडतडीत बासमती टायप सॅम्पल दाखयले हांवें म्हणलें हे सॅम्पल म्हाका दाखोवन घेवचो फायदो. जोरी तर तूं येलो तेंगे गुदवान त्या गुदवान तुमी चोयल जाल्यार कोट्टा स्पीकर सर द क्वॉलिटी ऑफ रायस वीच पीपल डोंट लायक टू ईट. PWD स्पीकर सर 2021-22 द बजेट एस्टिमेट वॉज 1209 crore and actually spent was only 559 crore, minus 54%. This time the budget estimate is 1030 crore, which is 25% above. Can you ensure, Speaker sir, that this time the budget will be spent at least 80%? Last time minus 54% underspent. मुगे रस्ते आय स्पीकर सर सगळे मुगे पेडा रस्ता सारको फुटलो रस सगळे भितर रस पासूं जालो ना स्पीकर सर. सो म्हाका कांय समना मिनिस्टर बरो पूण फायली बऱ्यो गेले जाल्यार फायल फायनान्साक ब्लॉक जाले म्हणटा तो कितेंय जालें जाल्यार आपण सायन मारल्या फायनान्साक ब्लॉक फायनान्साक कोण ब्लॉक करता minus 54% फायनान्स स्पेंड करता PWD. सो म्हाका सदां फायनान्साक कोण आहा तो चोवपा जाय स्पीकर सर जी PWD सगळ्यो ब्लॉक जाय फायल्यो आमगे रस्तो जायनाय. सो मिनिस्टर काय बरो आपल्यागे सायन मारल्यो ताबडतोब तेणें क्लियर केलें हे फायनान्स म्हणून तें ब्लॉक जाता स्पीकर सर. रिव्हर्सल Because a reversal is an issue which we have to solve combinedly. I have put all my sincere efforts. I have got all the support from the department. We had brought plug-in of the reversals, which already the pilot project was done. We are waiting for their quotations and then to take a decision, Speaker sir. But हे करपाची गरज आहा so that we plug all the raw sewage that is coming into the reversal. आणि reversal म्हाका सदां phase by phase परत साफ कितकोन कोतले ते आमी एक प्लॅन करपाची गरज आहा in this remaining session after the monsoon Zalmudri. We have to sit down and we have to see how reversal can be brought back to its original state. Fisheries. In fisheries, Speaker sir, कांयच चेंज जालो ना फकत डायरेक्टर चेंज जाला हे सगळे सेम फिशरीज. सो फिशरीज आहा स्पीकर सर कोल्ड स्टोरेज जायो हे सगळे स्पीकर सर म्हाका सदां कितलीं वर्सां जालीं फिशरीज डिपार्टमेंट आहा कोलवा
थिंग आयस फॅक्टरी बांदपा जाता, थिंग कोल्ड स्टोरेज घालपा जाता, सगळ्या फॅसिलिटी अवेलेबल करपा जाता. फिशरीजागे बाणाल देखून बाट आहा, थिंग आमी एक प्रपोजल दिल्लो की बाणालकारांक एक व्हडले रॅम्प घालपाक, तेंगे बोटी हाडपाक भितर शेड करपाक, थिंग आयस फॅक्टरी घालपा जाता. पूण हें कांयच जायना स्पीकर सर. एवरीथींग इज वय कोल्ड स्टोरेज करपा जाता, हें करपा जाता, बट द प्रॉब्लम्स आर द सेम. कांयच सॉल्व जायना स्पीकर सर. नुस्त्यार एक आमगेलो प्रॉब्लम सदांच जाल्लो. फिशिंगा जरी तरी कॅपिटल आवटले जो पयशे फिशिंगा घालता आनी तुका रेव्हेन्यू रेसीट जनरेट करपा जाय थ्रू फिशींग, जाल्यार हो नुस्त्यार जो आहा आमी ताका म्हणटा एक ब्रेक वॉटर असो. सो तो ब्रेक वॉटर बांदपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी दीस हॅज टू बी डन in the next financial year by getting all the approvals in place. Speaker sir, fisheries and कॅनो जरी तरी लासलो जाल्यार 20,000 30,000 मेळटाय. पूण ते 20,000 30,000 मेळपाक इतल्यो पार्ट्सोय मारपा पडटाय स्पीकर सर. हो स्ट्रीमलायन करपाची गरज आहा. हांगे मिंगेल आनी काश्यांत म्हणटालो वाडेचे कॅनो लासलोलो, 2-3 कॅनो लासले बाणाल्यान. तेंक फॉलो अप कोण म्हाका ते तोकले, तेंक ते पयशेय मेळनाय स्पीकर सर. कांयच गॅरंटी ना. हो स्ट्रीमलायन करपाक गरज आहा स्पीकर सर. एक सिंगल विंडो क्लियरन्स करपाची गरज आहा फॉर फिशरीज. स्पीकर सर आतां होमा येता. होमा येयले म्हणटकीर म्हाका कितें उगडास येता, हॅलो CM, हो म्हाका उगडास येता. कित्याक आतां CM फोनाचेर उलयता. हॅलो CM, सगल्या मडके घेताय, सगल्या काजिनो चलताय. वय हांव फाल्यां डिपार्टमेंटान सगल्यांक धाडटा, हाल सगल्या बंद करता. हो CMागे आन्सर. हो मागे आन्सर टीव्हीचे. हॅलो CM म्हणटा, वय हाल बंद करता म्हणटा. खूंय बंद जाला स्पीकर सर. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी चलता. आतां येसान असेंब्ली आज मुगे क्वेश्चन स्टार क्वेश्चन पुलिसेगे गोडे घेतो म्हणून आज सगळे बंद आहा स्पीकर सर. One moment. यू गिव मी 5 minutes. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. So, हें जेन्ना सगळे पुलीस चोयताय की CM सांगता हालचो बंद, पूण हालचो कांय बंद जायना. मागीर जे रस्त्याचे जे ट्रेडर आहाय ते म्हणटाय सोपो हारी करपा जावो, कोणा हारी करपाचो, सोपो पंचायती हारी करपाचो या पुलिस हारी करपाचो. सो दीस इज वॉट इज हॅपनिंग स्पीकर सर. एश्युरन्सीस ज्यो आहाय, नंबर 1 जी एश्युरन्स दिता ती एश्युरन्स फुलफिलूच जायना. सो म्हाका एक पाट चिंतपा येता सोणा स्टेटमेंट कित्याक मारलो की देर इज अ नंबर 2. सो 2 नंबर 1 आहाय काय, तो एक नंबर 1 आहा तो बिस्तो आहा आनी दुसरो आहा तो कंट्रोल करता. सो म्हाका दिसता हेंच तें कित्याक तेका फकत हालो करपाक दवरलो आनी एश्युरन्स दिवपाक. सो दीस इज द प्रॉब्लम स्पीकर सर. टुरिस्ट आर बींग हॅरस्ड. म्हाका दिसता ऑलरेडी आमगे कलीग बाय दिलायलान देखून तेंच सांगलां आनी 2 जाणांनी कोण सांगलेलें. सो दीस इज ऑल गोवा इश्यू. सो जेन्ना टुरिस्ट आर बींग हॅरस्ड बाय द कॉप्स, वाय आर वी नॉट स्ट्रीमलायनींग? बिकॉज टुडे दॅट इज वन ऑफ द रेव्हेन्यू जनरेशन्स. तेंक बाबड्याक लायले की कामाक उंकी पयशे येवपाकूच जाय आनी रेव्हेन्यू जनरेशन जालो तालाव मारपाक. आनी थिंग तालाव मारपाक जीपे चलता. कोलवा जीपे चलोल म्हूण कंप्लेन जाल म्हणटरी सांतोरायन म्हणटा तेणी कंप्लेन केली. सांतून कंप्लेन केली म्हूण मागीर तेका काडलो, नाजाल्यार तेका काडपा न्हू. सो हें स्पीकर सर हांव म्हणटा जीपे केले तेका दवरपा न्हू. हाव दीस जीपे स्टार्टेड तें चोवपा जाय. रूट कॉज फायंड आवट करपाची गरज आहा आनी इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आहा स्पीकर सर. एकल्याक काड म्हूण कांय जायना. थिंग आनी जायट जाणा हाय दुसरी जीपे घेवन. सो तो मोड चोवपा जाय स्पीकर सर. सिनियर सिटीजन्स नीड प्रोटेक्शन स्पीकर सर. सगळे सिस्टम आहा पूण फॉलो जायना. प्रत्येक सिनियर सिटीजनागे घरा कडेन वचोन तांकां विजीट करपाचो एक प्रोसेस आसला. कितलीं वर्सां जालीं, बट इट इज नॉट बींग प्रॅक्टिस्ड ऑल ओवर. दे आर फिलींग सो अनसिक्युअर. भिरांत दिसता. आजकाल भुरगे आपले गेले भायर गेले आनी खंय तारवार गेले, ते माय पाय आसता सिनियर सिटीजन जोडलोली. दे डोंट वॉन्ट एनीथींग. दे जस्ट वॉन्ट 1 phone number assurance ki somebody is there. If something is happening, I've got the police phone number, they will come for assistance. So this needs to be done. Seafarers pension तारवटी हांव स्पीकर सर. एकूच तारवटी आख्या असेंब्लीन आनी आख्या गोंयांतूय एकूच, इंडियेकूय एकूच तारवटी जो असेंब्ली पावला. पूण हांव एश्युरन्स मागता, तोंडार एश्युरन्स दिता
पूण 3-4 सेशन जाली एश्युरन्स घेवन एश्युरन्सूच ना तारोट्यांक पेन्शन परमनंट करपाक. सोल्युशन सांगलें कंप्युटराचेर कितकोन करपाचें, जेला तो प्रोग्राम तो कितकोन करपाचो तो सांगलो. एश्युरन्स दिवन म्हाका सुद्दां कांयच ना. एश्युरन्स कमिटी वचून म्हजे फाटल्यान ना चेअरमॅन. दीस रात तो तारोट्यांक हे सगळे एक आसता. 22 तारखेर तो आल्लो. गेल्या त्या म्हयन्या सीफेरर्स डेयाचेर तो तारोट्यां बरा बसना एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन. पूण मिटींग घेयना की तारोट्यांक हे परमनंट करपाक. असली गोत जाता स्पीकर सर. बसताय सगळे तारोट्यां बरा भोंवताय रिबीन कातताय पूण एश्युरन्स कमिटी ओरोस जालें तारोट्यां पासत एश्युरन्स घेवपाक आनी वचोन सीएमाक वचोन ती एश्युरन्स घेवपाक हेंको जायना स्पीकर सर. सो ही परिस्थिती जाल्लो आहा. ताका लागून हांवें कित्याक म्हणलां स्टार्टिंगाकूच की हांसपाचे दांत सेपरेट आनी हावपाचे दांत सेपरेट. तशें येता हें सगळें. दीस बजट इज ओन्ली लायक दॅट. यंगस्टर्स जायत्यो केस जायता. भुरगीं हांगा थिंगा बसता आनी ड्रग्स घेता आनी ड्रग्स आनी घेता आनी नवे भाशेन वचतलो आमकां देखून खबर ना स्पीकर सर. सो भुरगीं बसता. वुमन सेफ्टी इश्यू जालो जेन्ना अशें करून हे भुरगीं बसता कोणूय आसता स्पीकर सर. सो वुमन सेफ्टी इश्यू जालो. सो जरी तरी हे वुमन सेफ्टी इश्यू सॉल्व करता जाल्यार स्पीकर सर गोवा हॅज टू बी अंडर CCTV कॅमेराज. ऑल आवर रोड्स हॅव टू बी अंडर सर्वेलन्स. वी हॅव टू मेक इट हॅपन स्पीकर सर. वी गॉट सच गूड पीपल हियर जे सगळे येसूच म्हणटा अंडरस्पेंड करता पयशे सगळे. पयशे अंडरस्पेंड करता जाल्यार CCTV कॅमेरा घालपाक म्हाका सदां सगळ्यांक दिवपा जाय. सगळे 40 आमदारांक CCTV कॅमेरा आपल्यागे रोड पंचायत वायज घालपाचो हें जावपा जाय स्पीकर सर. दीस हॅज टू बी डन अँड दीस वील हेल्प फॉर एवरी वन सेफ्टी स्पीकर सर. लास्ट एअरपोर्ट स्पीकर सर आमकां सावथाक जो दाबोली एअरपोर्ट आहा तेजी एश्युरन्स हांव उडयलें. तेजी रेव्हेन्यू जनरेट जाता एज वेल एज पीपल आर डिपेंडंट ऑन दॅट एअरपोर्ट. प्लस टॅक्सी ड्रायव्हर्सांगे तेजे जायतो बेज आहा फॉर पिकअप अँड ड्रॉप. सो हो एअरपोर्ट दवरचो स्पीकर सर. वी आर गोइंग टू सफर अ लॉट इफ थिंग्स आर गोइंग टू मूव फ्रॉम दीस एअरपोर्ट. सो फायनली आय वूड लायक टू एंड अप माय बजट discussions on this note, Speaker sir. Thank you. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I rise to participate in the general discussion on the budget. The first indicator of anybody, if anybody goes even to a hospital, they like to know the history of the patient. And to test this budget, the best way to see is what has been the action taken report on the announcements in the budget speech of 2022-2023, which was presented on 27 March 2023 by the Honorable Chief Minister on the floor of the House. From that report of the previous budget, it shows that out of the 170 assurances given, only 58 were performed, which shows it is about 34%. In any examination, 35% is a passing mark. But if you get less than 35, you have failed. And this shows that the government could not keep up and therefore failed in the budget assurances. At that time, in 2022, when Mr. Digambar Kamath was our leader of opposition, he had stated these words. He said that the budget was nothing but wishful thinking. The budget they have presented is empty talk. It is like a dream that is not going to fructify. The Chief Minister has made a lot of announcements, but he hasn't said where he is going to get the money from. This was his reaction last year. Today he sings a different tune because he sits on the other side. We had to take supplementary budgets like supplementary examinations, and yet we could not fulfill the demands in the budget. Budget and proposal kotat tenna, they should be sustainable, poishe aspa jay, and then there should be execution. Amche problem ki jata inga, file oitat finance departmentat, आणि थिंग गुणोन परत येतात. It is not only of our constituency, it is across every constituency, and this is the common complaint of every MLA
that projects are coming back, files are coming back. And I think there the government should tighten up. Wherever the proposals have been made in the budget, fast track it. Or problem kita zata, suddenly unannounced, the government is having so many programs, events. And poishe events ache kaba zatat. Then there is no money even for drawing. On 1st of March 2023, there was no money in the treasury for drawing any money. And then they were waiting for the supplementary demands to pass to be able to spend the money. As far as mining is concerned, proposal asa te mining resumes zatle ani about 1000 koti poishe metle म्हणून. But mining is not so simple. I एक पाटी सांगलोले in a debate. Resumption of mining इतने सोंपे नहीं. It's not like you press the button and the motor starts जाता वो इतले म्हणून. For mining, you require environmental clearance. Environmental clearance is a public hearing. And then public hearing, then finally everything is approved after appraisals by the central government. So all this will take its own time. After that, there is what is known as a mining plan. A mining plan that has to be approved by IBM, Indian Bureau of Mines, not our Goa mining department. IBM has to approve it. And after that, you start. First, what they would have to do is, they do benching, then they start the mining. It is not easy that you just go and start to Foreng and Gallo and you start mining. It's not like that, because the whole thing can collapse. Plus, mining was not done. So whatever was benched is likely to collapse. So I don't see that mining will be resumed at least for another year. And I think the government must work out something for getting in revenue and not remain in this hope of getting money. The mining corporation anje khabaro na. At e-auction म्हणपा लागले. Auctionan केले. At कोण कोटा वयतलो आनी कित जातले आनी ते मागी बंद जातले. So please don't, because in mining, there are mining dependents. There are ancillary units. Everybody will get revived if you do it. But na जाल्यार everybody will suffer. आज सो कित जाला. लोकाक job ना. लोक बेकार आहा देखून सगळे government job वयतात. पयले government job इतलो rush नाशिल्लो. But this is because there is no supply for jobs for themselves, for self-employment. The next I want to point out is about agriculture. In agriculture, आमके दोन गिन्साचे bans आसात, notified bans and non-notified bans. When it's notified bans, they go under the agriculture department, under soil conservation. And in non-notified, WRD does it. Let me express one thing. WRD has been taking the works very seriously, and I thank the Honorable Minister Subhash Shirodkar for having been proactive and genuinely interested in doing it. But unfortunately, though my friend Ravi Naik is there with the Agriculture Department, I think the department keeps going in circles. And the soil conservation moves the file up and down, and then it comes back with queries, and nothing is being done. Bans futlo hatte. उदो येतात, हऱ्यांक उदो भितर येतात, शेत पेड्या जातात. पूण हे आजून फायल रोटेट करतात. 2 वर्स जाले, 3 वर्स जाले, ते फायल थिंगा गुणोवन आसात. हे सायडीन सगळे शेतकारांचे हें बंद जालें हिंगा. So this is what I think must be expedited. And we have seen that there is a decrease in the allocation for agriculture. Kam kitkon zatle, I don't understand. So if we are wanting to help farmers, आमगे पोनोले बांद आसा, मोयरा बांद आसा, ते फुटले आहात आनी प्रपोजल गायलो आहात म्हूण कांय जायना. अश्युरन्स दिल्ले आमकां म्हूण आजून कांय जालें ना. इफ यू आर सिरियस टू हेल्प द फार्मर्स, शेतकारां रियली आमी आयज डेली पेपराचेर वाचतात बांद हिंग फुटलो आनी थिंगाय फुटलो म्हूण कांय जायना. मागीर फकत इन्स्पेक्शन, रिपोर्ट आनी मागीर प्रपोजल आनी कांय ना. सो आय थिंक देर मस्ट बी समथींग वी मस्ट बी एबल टू डू टू एक्ट फास्टर. In the education sector, allocation has been made, but I have a suspicion that allocation, even the increase in allocation, will start taking care of salaries. Sodya ahat te, tenge salary fari korpa, increments ahat te, kon promote zale, or retirement zatta, tenche poishe fari korpa. What about the teachers and the staff? Why are you not taking them on a permanent basis? In schools,
Every school there is this problem. Permanent vacancy asa, mun loka contractor gatat. What is the future of this person who is applying for a job? One day that person will reach an age, will not be able to apply for a job again, be out of age. So there is no security of a tenure of job, no security for increment of the payment, no security for promotion. This contractual will never count for promotion. So you will remain stagnated at that level. And then once you cross age of 40, you will have to sit at home. So there is nothing more which will be there for you. You will never be able to go up to 58 or 60 for retirement and then get retirement benefits. All this will kill the people. People who are studying hard, people who are answering exams. Every year they are going and facing interviews. Amkai call letter yetat. Amkai letter yetat. Sangpa ki amkai interview asat. My schools ahat te tengak porat gatat. It's a mockery of having an interview and so many applications and finally you get these people. So this is not correct. I also have one suggestion for the government. I don't think it will cost money. Why doesn't the educational system introduce farming as a subject for 7th and 8th standard students? Because if we can integrate course of farming for the children to go on the ground into the fields, I think it will go a long way. Kita amche burgyank pasun shetan gel zale magi te asle umed asole shetan porot ospa. Otherwise, if they never go, they study in the classroom and they don't even know what is rice and what is wheat. So this is what starts happening with people who are mostly in the cities, who don't go into the villages, in the rural life, and they don't do agriculture. So this is one of the dangers and one of the ways to help agriculture go. And you never know when children will turn back and come and say, we will do agriculture. There is a good potential, there's a good scope for it. So there should be an assurance by the government. Another 10 minutes. There should be an assurance by the government to fill up the posts on regular vacancies and on regular basis. On NEP, I will speak it on the demand day. Social welfare. Now, this is one thing which I want Honorable Minister to kindly see. 2023 budget and तुम्ही 15 कोटीचे प्रोविजन घायल्लो मुख्यमंत्री देव दर्शन यात्रा योजना म्हूण ह्या वर्सा फकत 10 कोटी आसात आनी हांवें पळयलां I have no complaint, but I would like to otherwise complain. Most people from Sanghe and Kepe have gone for the darshan. Amge fokot tode ingat son gele. I think we should have a rational manner in which you will make the people. Like draw of lots also not a problem. But let us have a rational way where you can bunch people. Sometimes you can't take one person alone. Somebody may want a helper or a family may want to go. But it can't be, from what I'm seeing, 1,754, in that list only 1,754 went from Sanghe and Kepe. Then some went from Ponda and Tivin. These are huge numbers. 2 people went from Karwar also. I don't know if Minister has seen it. Then Valpoi, very few. TV have been lot, I've mentioned. And Amche, Aldonche, Fokot, 77 people have gone. So I don't know what is the manner in which people have gone. Mormunga also have gone. So now ata maka reply illo. I had asked a question. Kitle lokache and is this applications closed? It is closed because there's already a backlog waiting, about 10,000 kite asad waiting. So that answer you all have given me. I won't read that answer, but since the minister knows it, ata you have to clear the backlog. Backlog clear korpa ani fode ahate applicants rawtat te. If you are reducing the amount and tinga 10,000 gels and your money got over 15 crores, and if you have today a backlog of 10,000, how do you expect 10 crores to be able to satisfy another 10,000 waiting? That is, I'm talking only of Tirupati Darshan. Ani asat Shirdiche ani Vailankaniche ahat. So I don't think this budget will be realistic. It's something different to say, I mean, we'll go for supplementary demands and all that. Right now, this is your budgetary proposal. If you have seen the facts and the figures, I think you should have been made the provision for a higher amount there itself. Don't give one request to the Honorable Minister.
just before the parliamentary elections, don't start sending people for darshans. Animal husbandry. Last time, when animals, कितें accident जाले, कोणा मारलो जाल्यार, आमी रस्त्यार आहा जाल्यार 24/7 animal rescue welfare हें आशिल्लें म्हण एक program कितें आसतलो, a helpline. And I was part of that board also, animal welfare board, attended meeting and everything was finalized. But till today, implementation kel now. Because they're still finalizing on getting who should do it. They say 108 should not do it. All right, because you should tender it. At least score and let it be functional. कितें आमी चोयतात कितले ट्रक जानवर उडयतात रस्त्यार, सुणे मोडटात रस्त्यार, सुणे हिट करून वयतात ते. So this is what is happening. Plus, आमगे गाय आहात ते रस्त्यार बसून आहात ते. आतां गौशाळा आहात ते सामके बरोवन आहात. ते म्हणटा आनी जागो ना. So what do we do for this? My suggestion is, you can, through Zilla Panchayat or the Animal Welfare and Animal Husbandry Department itself can open these animal welfare homes. They can run it. And then they can allow the ZPs to run this so that they can take care. Because if you can't allow them to be lying on the road again. Panchayats cannot handle, panchayats don't have expertise. Regarding the police, I just want to say something. My colleague Michael Lobon सांगलोले tourist harass करपाचे न्ही. I also agree. I last year पासून काडलोले परत थांबयताय तांकां आनी हॅरस करतात. बट हांव पर्सनली एक सांगूं सोदतां. थोड पाटी आमी रस्त्यार आमी गाडी घेवन वयतात तेन्ना when you see somebody going very fast, first question I asked, is it a Goan? The way he drives, because आमचो गोंयकार अशें करून rough and अशें करून cut मासना. The way they go driving, suddenly they realize we can't go over the Atal Setu bridge. Go down परत येतात. Is this the way? You just turn anywhere and you come back. You have no respect for the law. You have no respect when you drive. You drive it doing all stunts in your car or your bike. And so many times amge film videos have been coming. Just this morning I have got some woman topless driving in Para on that very famous place where photo katat tinga sogle tamtat and kattat photo. Is this the type of tourist we want? I tell Michael Lobo with great respect, because you are the MLA for tourist belt, don't allow this kind of tourists. I have said this statement, we don't want this riff-raff tourists. If we have good quality tourists coming, we will get good quality tourism. If we bring third-class tourists, the good tourists will go away and we will have all these kind of bad elements coming here. Right now you want to bring casinos, you spoke about casinos, you increase the number of casinos. You brought massage parlors, and now you want to say the cross massage to be allowed. What kind of a culture are we going to? Are you trying to make Goa another Bangkok? I think we need to stop this and we need to concentrate on what we have, and then I think we can have something good. The type of attitude, this is the phrase which it is. Third party tourist deontat. Mercedes gadi again, BMW again, all motor again. Just 2 minutes more. All motor again. They are wearing banyan. But it's a designer banyan. Chaddi galon ani zote galon. All designer. Ani bayar येतात सांगतात. जनता कोण हूँ एशको इंसातात ते. तू जाणा हांव कोण तो? मागीर कोणा एक पुलिसाक फोन कोतले, कोण IAS ऑफिसराक फोन कोतले, or some officer will be phoned, and तेको फोन दितले मागीर. मागीर आमगे पुलीस भितात थिंगा. This is not the way, and this is not the type of people we want over here. I think we need to send them home and tell them we don't want this. You are not welcome here. We spoke about consultants. I want to request the government stop these consultants, because consultants are becoming like agents. We never had this. We had PWD engineers, we had engineers in the departments who undertook the work. Those buildings are still standing till today. To consultant, it's become very fanciful and everything passes through the consultant. And therefore, the consultant will even say extra work required, and I don't know what are the parameters in it. And I say, we are paying GST to that consultant. We are losing money. So everything what he charges, everything what he recommends, everything is being paid. I think we need to stop that, and we got to do this. And the last two things I want to speak is PWD.
water problem which we are facing in Karona, Kalvi, Olauli, Pomburpa and Ekushi. In Pomburpa and Ekushi, आमगे उदकाचे टांकी आहात they are non-functional. I think they should be made functional, at least people will get water. And Nashnola, Moira, their tank should be repaired. And in Kalvi, there's a need for a new tank. So this is what I had already spoken to Honorable Minister, and I would like him to make some arrangement. And the last part of it is on the tourism. I'm glad that Honorable Minister Rohan County came to the Pomburpa Spring, and that is on the pipeline. Only I would request to expedite it so that we can get this going and it can be restored to its original glory. Obliged. माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, माननीय मुख्यमंत्र्यान जो बजेट ह्या वर्साचो जो दवरला तेजेर हांव उलोवपाक उबो रावला. खुबश्यो ह्या बजेटान गजाली आमकां पळोवपाक मेळटा. आयज आमी पळयता की गोवा मेडिकल कॉलेजान पेशंटाक जे मेडिसिनचे उणाव जावपाक जायना म्हूण सरकारान जे एक 169 crores हे वाडोवन 2.33.49 crores म्हणजे जवळ जवळ 65 crores हे वाडिल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर गरीब सामान्य लोकांक हेची खूब मदत जातली. त्याच प्रमाणे सगळ्या लोकांक स्वस्त दरान बरी वखदां मेळची हे माननीय पंतप्रधानचे आमचे नरेंद्र मोदीजी यांचे विजन. ह्या खातीर आमच्या सरकारान GMC कॅम्पसान जेनरीक जन औषधालय केंद्र स्थापन करपाक थारायले कडेन आसा. ह्या खातीर जे गरीब लोक आसा जांकां म्हारगी वखदां घेवपाक परवडना अशा लोकांक स्वस्त दरान बरी वखदां मेळपाक आमकां ह्या लोकांक शकतली. ह्या बजेटान आमी पळयता की दोनूय जिल्ल्यांत नर्सिंग कॉलेज स्थापन करपाचे हेतून थारिल्ले कडेन आसा. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ICU तशें मेडिकल कॉलेज स्थापन करपाक थारायल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर सावथ गोवा लोकां खातीर हेचो खुबसो फायदो जावपाचो आसा. ह्या बजेटान आमी पळयता की गोवा डेंटल कॉलेज आनी हॉस्पिटल हांगा MDS स्टुडंट जे असतात तांकां 15 crore खर्च करून 3 मजली हॉस्टेल बांदपाचें थारायल्ले कडेन आसा. ह्या बजेटान आमी पळयता की प्रत्येक आमदाराक जे आपल्या मतदारसंघात विकास करपा खातीर डेव्हलपमेंट करपा खातीर हे 2.50 crores हे आमकां हक्काचे जे आमकां दिल्ली कडेन आसा त्या खातीर ह्या बजेटान 100 crore ही तरतूद केल्ले कडेन आसा. हेचो खुबसो फायदो आमच्या मतदारसंघात जावपाक लागला आनी आमी त्या खातीर खुबशीं कामां आमी करपाक शकता. ह्या खातीर माननीय PWD मिनिस्टर आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यांचें हांव अभिनंदन करता. त्याच बरोबर आमच्या सरकारान हालींच जे ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपी पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत, कावन्सिलर हांचो ऑनरियम वाडोवन तांकां एक मदत केल्ली कडेन आसा. कारण म्हारगाय जाल्ल्या कारणान हो थोडोसो ऑनरियम हो तांकां पावना. त्या खातीर सरकारान तांचो ऑनरियम वाडयला. त्याच प्रमाणे सरकारान आनी एक बारीकशी चूक केली की जे 2 जिल्हा पंचायत आसा सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा हे दोनी वाटेन 25-50 जिल्हा पंचायत मेंबर यांचो ऑनरियम वाडोवंक ना. त्या खातीर त्यांचो बी ऑनरियम वाडोवपाची गरज आसा. हांव माननीय पंचायत मंत्री आनी मुख्यमंत्र्याक विनंती करता की तेयी बऱ्यापैकी काम करता आनी तांकां 3-4 पंचायती आसता तांकां आमच्या प्रमाणे 20,000 वोटर संख्या आसता तांकांय डोनेशन दिवपाची गरज पडटा. गांवांत जेन्ना टोर्नामेंट जाता, देवस्थानांचो कसली जात्रा जाता तेन्ना तांकांय बी खुबशे लोकांक डोनेशन दिवपाची गरज आसा. आनी तांकां जे 15,000 जे ऑनरियम मेळटा ते एटलिस्ट एक 30,000 रुपया तरी करपाची गरज आसा. तशेंच आमच्या सरकारान हालींच सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा मार्फत जे पर्पल फेस्टिवल केलें. खरोखरच हें पर्पल फेस्टिवल हांवेंनूय फर्स्ट टायम पळयलें आनी हांव तितून भागीदार जाल्लो. आनी आमचे जे स्पेशल भुरगे आसता तेंचे ज्यो कला आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. आनी हे फर्स्ट टायम हे घडोवन हाडपा खातीर
जे बाब आमचे ऑनरेबल सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आनी मुख्यमंत्र्याची हांव तोखणाय करता आनी अशेंच हे फेस्टिवल परत ह्या वर्सा जावपाक जाय अशी हांव विनंती करता. आयज आमी पळयता की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे तर्फे पंचायतींनी एक सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो स्टाफ येवन बसता आनी तो ज्यो स्किमी आहा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्यो त्यो गांवच्या लोकांक सांगपा खातीर तो ऑफिसान एवेलेबल आसता. हें एक बरें काम आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान केल्ले कडेन आसा. आज आमी पळयता की ज्यो DSS स्कीम आसली ती DSS स्किमीचे पयशे जाणट्यांक जावं आमचे विधवा भयणी जावं ते हँडिकॅप भुरगीं आसता हांकां ते पयशे आमचे मेळटाले ते पूण ते टायमार मेळनासलेले. पूण आज खंय तरी आमच्या माननीय मंत्र्यान हे टायम टू टायम दिवपाचो प्रयत्न केला आनी आमच्या मंत्र्या कडेन विनंती करता की निदान हे DSS तरी पयशे हे प्रत्येक म्हयन्यांक तरी लोकांक मेळपाक जाय. कारण ह्या स्किमीच्या आदाराचेर खुबशे लोक जाणटे हेजेर जगतात तांकां हो फायदो जाता. तशेंच मंत्र्याच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा तर्फे जे डॉक्युमेंट डिजिटलायझेशन करपाक थरयलां आनी ह्या खातीर जर हें जालें डिजिटलायझेशन जाल्यार आमच्या लोकांक 5 मिनटां भितर आपलो डॉक्युमेंट काडपाक मेळटलो. मागता मंत्र्या कडेन की हें जाता तितले बेगीन हें जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा तर्फे मुख्यमंत्री देवदर्शन ही स्कीम केली आनी त्याचो लाभ गोंयभर लोकांनी घेतलो. खुबशे अशे लोक जे गोंया भायर केन्ना वचनासलेले जे जाणटे लोक गरीब लोक अशा लोकांनी फर्स्ट टायम गोंयचे भायर वचून देवदर्शन घेतलें आनी त्या खातीर सरकारान गेल्ल्या बजेटान 15 करोड रुपया बजेटान दवरलेले. पूण हे फावटी बजेटान फक्त 10 करोड हे बजेटान आसल्या कारणान खुबशा लोकांक ताजो फायदो घेवपाक मेळचो ना. ह्या खातीर सरकारान हे 10 करोड आहा ते एटलिस्ट 20 करोड तरी करचे आनी परत ही स्कीम सुरू करची आसा अशी हांव विनंती करता मंत्र्याक लागीं. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान माझी बस योजना अशी KTC अंडर सुरू करपाची थारायल्ले कडेन आसा. कारण आमी पळयता की खुबशे प्रायवेट बस ओनर ज्यांच्यो कोविडा टायमार बसी बंद आसलेल्यो आनी कांय कारणान ते बसी चलोवपाक शकना, तांकां पॅसेंजर मेळना, अशा रुटांच्यो बसी ज्यो आसा त्यो आयज खंय तरी बंद आसा. ह्यो बसी सरकारान KTC अंडर चलोवच्यो आनी त्या खातीर तांकां आमच्या गोंयकार भावांक एक आदार मेळचो ह्या खातीर म्हाजी बस योजना ही सुरू केल्या आनी ती थोड्या दिसान सुरू जावपाची आहा. आनी ह्या खातीर सरकारान तांकां टायम टू टायम पयशे दिवपा खातीर 25 करोड रुपीज बजेटान दवरले कडेन आसा. ही एक बरी गजाल आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे बर्थ जावं डेथ हो रिकॉर्ड वेब पोर्टल सुरू करून आमी ऑनलायन केल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर आयज आमी ती सर्टिफिकेट एनी टायम आमी काडपाक शकता, कसलोच आमचो टायम वेस्ट जायनासतना. आज आमच्या सरकारान सपोर्ट प्रायस दिवन भात, नाल्ल, काजू सारक्या म्हत्वाच्या पिकांचेर हे मोल वाडोवन भात जे 20 रुपया आसलेले ते 22 रुपया केल्ले कडेन आहा पर KG. त्याच प्रमाणे नाल्ल जे 12 रुपया आसलेले ते 15 रुपया, तसे काजू प्रति किलो 125 वयल्यान 150 रुपया केल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर 20 कोटीची तरतूद ह्या बजेटान केल्ले कडेन आसा. स्पीकर सर, आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे पळयता, आमचे माननीय मंत्री पॉवर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर यांनी प्रत्येक मतदारसंघान अंडरग्राउंड केबलिंगाचे हे करपा खातीर प्रयत्न केल्या. माझ्या मतदारसंघान हालींच जवळ जवळ 87 करोडचे अंडरग्राउंड केबलिंग जावपाचे आसा आनी त्या खातीर हांव आमच्या मंत्र्यांचे धन्यवाद करता. त्याच प्रमाणे जे खुबशा अशा आमच्या वोल्टेजी खातीर जे ट्रान्सफॉर्मराची गरज आसा तेजे कडेन मातशें लक्ष दिवन आनी जे कोण जे कंडक्टर्स आसता ते जुने आसा त्या खातीर खूबदां लायटी बी वयता, त्या खातीर मंत्र्यांनी तेजेरूय आमचेर लक्ष दिवचें अशें मागता. आज आमची शेतां, खाजन जमनी हे खंय तरी विकल्यो वयताल्यो,
त्या खातीर सरकारान ते प्रोटेक्ट जावचे म्हूण त्या खातीर एक कायदो केला तो विकपाक मेळना हें बरें काम आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आसा. आयज आमी पळयता की प्रायमरी टिचर हालींच 140 टिचरींग आयज सरकारान घेतले कडेन आसा. हेंय एक बरें काम जाल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे खुबश्यो अश्यो प्रायमरी टिचर गेली 10-15 वर्सां सर्व शिक्षा अभियानाच्या अंतर्गत काम करता. तांकां बी सरकारान खंय तरी फिक्स करपाची गरज आसा. त्यांचेरूय अन्याय जावपाक जायना अशें हांव सरकारा कडेन विनंती करता. स्पीकर सर, I demand special attention should be provided to see that there should be proper infrastructure in government high school and higher secondary. Presently, most of the government high school and higher secondary, 50% of the teacher are on either lecture basis or contract basis. I congratulate करता Honorable Chief Minister for his initiative for getting huge financial support from Tata for upgrading the ITIs from Goa to a new infrastructure and machinery. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमच्यो सरकाराच्यो जावं सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसता ह्यो सामान्य लोकां मदीं पावना. त्या खातीर आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान स्वयंपूर्ण मित्र हो प्रत्येक शेनवारा पंचायतीन आनी म्युनिसिपालिटी एरियान आसता आनी तो ज्यो स्किमी आसता त्यो लोकां मदीं पावोवपाचो प्रयत्न करता. आनी त्या खातीर खुबश्या लोकांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेवन आपले धंदो आपले त्या स्किमीचो फायदो घेतले कडेन आसा. स्पीकर सर, हो आमचो सरकार हो सामान्यांचो सरकार. तेन्ना म्हाका पुराय खात्री आसा की बालरथाचो जो विशय आसा तो आमचो माननीय मुख्यमंत्री तांकां न्याय दितलो अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तशेंच आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे महिला 10-12 जमोन जे मिड डे मील जे सप्लाय करता तांकां तरी खंय तरी भंय दिसला की आमकां खंय तरी आमचे मिड डे मील बंद जातले काय म्हणून. पूण म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचो सरकार आनी माननीय मुख्यमंत्री जो शिक्षण मंत्री आसा तो ह्या महिलांचेर अन्याय करचो ना आनी तांकां हे मिड डे मील तांकां जे कितें तांकां हो एक बायलांक आपल्या पांयार उबो रावपाचो जो एक संदी मेळ्ळ्या ही तांकां परत तांकां संदी मेळची अशी हांव आमच्या मंत्र्या कडेन विनंती करता. स्पीकर सर, त्याच प्रमाणे आतांच आमच्या माननीय आमदार बाब दिगंबर कामतीन म्हटलां की आमदारांक जे स्टाफ मेळटा ते आनी 2 स्टाफ वाडोवचे. त्याच प्रमाणे जे कितें कार घेवपाक जे 15 लाखाचे जे लोन मेळटा ते 15 लाखा पेक्षा ते वाडोवन ते एटलिस्ट 35 लॅक्स तरी जावचे. कारण आयज 15 लाखांक एक इनोवा गाडी सुद्दां येना. त्या खातीर ते वाडोवचे अशी हांव सरकारा कडेन विनंती करता. सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास ह्या स्लोगना अंतर्गत आमचे सरकार काम करता. सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी ही बरीच संकल्पना आमच्या मंत्र्यान प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट वायज आमचे मंत्री लोकांची गाराणी आयकता. त्यामुळे खूबशे प्रश्न सुटावे जाता. आमचे मुख्यमंत्री एक हुशार, खूबशो वेळ ते 10-12 वरां काम करता आनी सदांच लोकांक अवेलेबल आसता. अशे मुख्यमंत्री ह्या आमदाराकूय सुद्दां टायम दिवन जे प्रश्न सुटावे आसता ते करतात. तेणी हो एक बरो बजेट हो केल्ले कडेन आसा आनी ह्या बजेटा खातीर जनतेक ताचो खुबसो फायदो जातलो. ह्या खातीर हांव परत एकदां आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. नेक्स्ट श्री प्रवीण शेठ. स्पीकर सर, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी वर्ष 2023-2024 ह्या वर्सा खातीर मांडलेल्या बजेटाचेर उलोवपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, हे जे बजेट माननीय मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा हे आमच्या गोंयच्या सर्व घटकांक हिताचें अशें बजेट आसा.
सर्वसामान्य लोकांच्या हितान समाविष्ट करून हे बजेट मानवी विकास जावचो अशा हेतून केल्लें आसा. आमच्या गोंय सरकाराच्यो ज्यो डिपार्टमेंट आसात आनी जी डिपार्टमेंट मानवी विकास करपाक लागून झडटात अशी डिपार्टमेंट म्हणजेच सोशल वेलफेअर, ह्युमन एंड चायल्ड, आर्ट एंड कल्चर, ट्रायबल वेलफेअर, प्रोव्हिडोरिया ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमच्या मुख्यमंत्र्यान ह्या बजेटान वाडीव फायनान्स दिल्ले आसा. म्हणून हे जे डिपार्टमेंट्स आसा, उदाहरणार्थ सोशल वेलफेअर ह्या डिपार्टमेंट जे आसा हे एकदम बरे तरेन काम करीत आसा. हेजो आमकां खूब खोस भोगता. मान्य मुख्यमंत्र्यान आनी मान्य सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान त्यांच्या फुडारपणान चलणाऱ्यो ह्यो सोशल स्किमी ज्यो ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत ज्यो चालू आसा, DSSY तशें हँडिकॅप्टांक हांकां वेळोवेळ आयज पयशे मेळत आहा आनी हेजें समाधान आमच्या सबंद गोंयच्या जनतेक आसा. तशेंच ह्युमन एंड चायल्ड ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत ज्यो स्किमी चालू आसात, गृह आधार, लाडली लक्ष्मी ह्या स्किमीचो सुद्दां लाभ आमच्या गव्हर्मेंटाच्या मार्फत सबंद गोंयकार आमचे भाव भयणी घेत आसात. आर्ट एंड कल्चराच्या वतीनसून आमचे जे कलाकार भाव आसात तांकां कला सन्मान मेळटा, कला गौरव मेळटा, स्टेट अवॉर्ड मेळटा. ह्या सगळ्यांचो अभिमान आमच्या सबंद गोंयकारांक आसात. हे सगळें करता आसतना आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जे आयज बरे तरेन कार्य करीत आसा आनी जे तेंच्यांनी पर्पल फेस्ट गेल्या वर्सा जे नवीनूच चालू केलें, सबंद देशांतल्या जनतेचें आकर्शण जाल्लेलें हें पर्पल फेस्ट, ज्यांची तोखणाय आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी यांच्यांनी सुद्दां केली. अशा तरेचें हें पर्पल फेस्ट आमच्या गोंया खातीर एक लाभदायी आहा आनी ही अशी पर्पल फेस्ट परत परत गोंयांत जावची अशी हांव ह्या सभागृहान विनंती करूंक सोदतां. स्पीकर सर, आमचे गोंयचे जे अपलांग भुरगीं आसा ह्या भुरग्यांक स्पेशल ऑलिंपिकान जे स्थान मेळयलें आनी ह्या भुरग्यांनी बर्लिन हांगासर जाल्लेल्या ह्या वर्ल्ड ऑलिंपिकान, स्पेशल ऑलिंपिकान ज्यांच्यांनी ह्या ज्या भुरग्यांनी कांस्य पदक, रौप्य पदक, सुवर्ण पदक मेळयलें अशा भुरग्यांक आमच्या गोंयांतसून, आमच्या खेळाच्या मळावरसून, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटानसून हांकां जास्तीत जास्त आर्थीक मदत दिवची अशी विनंती हांव सभागृहान करूंक सोदतां. स्पीकर सर, भारतीय संविधानाच्या आर्टिकल 38 ह्याचो मान राखून गोंय राज्य सर्व घटकांक आर्थीक, सामाजीक, राजकीय न्याय दिवचो आनी प्रेरणा दिवची अशें काम आयज करीत आसा. म्हणून ह्या गोश्टीचो आमकां मान आसा. स्पीकर सर, आमी म्हणटा आरोग्यम धनसंपदा. आमच्या गोंयांत जी भलायकेचेर जी उदरगत जाता ही खरोखरच तोखणाय करी सारकी दिसता. आमचे GMC हें हॉस्पिटल आजूबाजूच्या राज्यांत सुद्दां ह्या हॉस्पिटलाची तोखणाय करता. इतलें अशें बऱ्या तरेन मेंटेन केल्लेलें हें हॉस्पिटल क्लिनिनेसाच्या बाबतींत, जेवण खाणाच्या बाबतींत, सोयी बद्दल हे सगळ्यो सोयी आमच्या GMC हॉस्पिटलांत मेळटा आयज. आनी ही सगळी आमच्या ह्या सरकारान केल्लेली ही तरतूद म्हणून हांव मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे आभार मानता. तशेंच ह्या खात्यान हेल्थ डिपार्टमेंटान जी सुदारणा केल्ली आसा, जी सुदारणा पयलीं नसली, किडनी ट्रान्सप्लांटेशन आयज आमच्या गोंयांत जाता,
हार्ट ऑपरेशनां आमच्या गोंयांत जाता आनी हालींच जे कॅन्सर OPD हांगासर सुरू जावपाची आसा विथ द कॉपरेशन ऑफ टाटा हॉस्पिटल, ही एक आमकां बरी जमेची बाजू आसा. अशा हॉस्पिटलांच्या आदाराचेर हांव अनेक सरकाराक विनंती करपाक सोदतां, जे रुरल हेल्थ आसा, आमच्या खेडोपाडी जी हेल्थ सेंटर आसा, प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा, ही सुद्दां रिवॅम्प करपाची थोडीशी गरज आसा. आयज आमकां प्रायमरी हेल्थ सेंटरांनी OPD पेशंट खूब मेळटा, पेशंट खूब येता, पण थंय डॉक्टरांची कमतरता आसता, वखदांची कमतरता आसता, ॲम्ब्युलन्स कमी आसा. पूण ही सगळी जी उपलब्धता आसा ती आमच्या सरकारान जाणून घेवन हेजेर विचार विनिमय करून हे त्वरीत सुटावो करचे अशी हांव सभाघराक विनंती करतां. स्पीकर सर, पब्लीक वर्क जे आमच्या गोंयांत चलता, आमकां उमेद दिसता सांगपाक, जे रस्ते, जी ब्रिज, इन्फ्रास्ट्रक्चर PWDच्या अंतर्गत जाता, त्या अंतर्गत आमकां सांगपाक खुशी भोगता की अशे रस्ते, अशी ब्रिज, अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आमच्या गोंया पेक्षा आनी खंयच्या राज्यांनी पळोवपाक मेळना. ही जी उदरगत जाता हेजी तोखणाय आमच्या शेजारची राज्यां करीत आसा आनी जी सोशल स्किमी ज्यो मेळटा, ह्यो स्किमी आमच्या राज्यांत जश्यो मेळटा तश्यो आनीक खंयच्याच राज्यांत मेळना अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता. स्पीकर सर, जी MLA LED स्कीम सरकारान केली तेजो निश्चितच आमच्या सगळ्या आमदारांक हेजो हेल्प जाता आनी ह्या हेल्पाच्या अंडर जे बारीक बारीक प्रोजेक्ट आमी स्वता प्रोजेक्ट करूंक शकता, अशा ह्या हेल्पान जे 100 कोटी आमकां सरकारान जे दिल्ले आसा, हेका लागून हांव मान्य PWD मिनिस्टर तशेंच गोंय सरकाराचे मुख्यमंत्री यांचे हांव आभार मानतां. आयज आमची GSIDC बरें काम करीत आसा. मोठमोठे ब्रिजीस, मोठमोठे प्रकल्प इन्फ्रास्ट्रक्चराचे हे GSIDCच्या अंडर जातात. एकूच एक सूचना करपाक सोदता हांव GSIDच्या खात्याक की जे प्रकल्प जाता ते वेळोवेळी जावचे, एक वेळेचे भान दवरून जे टेंडर पिरियड जो आसा, जाल्या नंतर जे एवॉर्ड जाता काम, त्या कामाची जी गती आसता ती फूल प्रूफ मेंटेन करून GSIDCन काळजी घेवची की हे प्रोजेक्ट वेळान हँडओवर करपाक जाय. काही प्रोजेक्ट अशे आढळून येयले, काही प्रोजेक्ट आहात ते डबल टेंडर करचे पडटा. हेजें कारण कितें सोदून काडूंक जाय. आमच्याच मये मतदारसंघातल्या मये पंचायतीची बिल्डींग जी फाटले 5 वर्सां जाली रगडटा, हें आतां काम नेटान चालू आसा, पण हेजें टेंडर 2 फावटी करचें पडलें. अशें जावचें न्हू म्हणून GSIDCन हेजें काळजी घेवपाक जाय आनी उचीत कॉन्ट्रॅक्टर सोदून ही कामां दिवपाक जाय. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर 5 मिनटां घेतात. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बरें काम चालू दवरलेलें आसा. सगळ्या मतदारसंघांत आयज अंडरग्रावंड केबलिंगाचें जें काम चालू आसा तें खरोखरच उल्लेखनीय आसा आनी हेजो लाभ सबंद आमच्या गोंयच्या जनतेक जाता. हे आमच्या पावर मिनिस्टर श्री सुदीन ढवळीकर यांचे हांव आभार मानपाक सोदतां आनी हें काम सर्वत्र जावचें अशें तरतूद आनिकूय हितून बजेटान तरतूद करून सगळ्या मतदारसंघांत हें जावन आमकां बरे तरेची लायट सप्लाय मेळची अशी हांव सभाघरा फुडें विनंती करपाक सोदतां. स्पीकर सर, WRD खातें जे बरे तरेन काम करता आमच्या गोंयांत, हितून म्हाका सांगपाक सोदता हांव की जे मोठमोठे जलसंवर्धनाचे जे प्रोजेक्ट आसा, जे नवीन फुडें येवपाचे आसा, हेका लागून बजेट वाडोवन स्पीकर सर बारीक बारीक जे सोर्स आसा उदकाचे
हे उदकाचे सोर्स संवर्धन करपाक लागून एक्स्ट्रा बजट करून आमच्या सरकारान हे नवे सोर्स आहा न्हू ते जतन करपाचो प्रयत्न करपाक जायो, जेणे करून मोठे मोठे जे प्रकल्प आसा, मोठे मोठे जे प्रोजेक्ट आहा, सपोज अंजुना आहा, तिराळी आहा, आमचो सळावली आसा, हेंचो लोड कमी जावपाक ही थोडीशी राहत मेळटली आनी हो जो सोर्स आहा उदकाचो हो बऱ्या तरेन युटिलायज जातलो. हे जर केलें जाल्यार आमच्या गोंयाक फुडें उदकाची कमतरता ती केन्नाच पडची ना अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता स्पिकर सर. ट्रान्सपोर्ट सेक्टरान R&D रिवर नॅविगेशनान जे आमचें खातें आसा त्या खात्याच्या अंतर्गत आमकां आमच्या मय मतदारसंघांतल्या चोडण रायबंदर हो जो रूट आसता हो सगळ्यात सदांच बिझियस्ट रूट असो आमी मानता आनी आसाय बीन. तर ह्या रुटाचेर रोरो फेरी घालपाचें काम सरकारान मंजूर केल्लें आसा. ही फायल एप्रूव जावन कॉन्ट्रॅक्ट एवॉर्ड जावपाचें आसा. आतां हांव मान्य रिवर नॅविगेशन मिनिस्टर श्री सुभाष यांचे हांव आभार मानता, जेंच्यांनी फुडारपणान आमकां ही आमी जी कोचीन वचोन रोरो फेरी कशी आसता, कशी चलता, कितली कॅपेसिटी आसता आनी तेजे एडवांटेजीस कितें ह्यो आमी स्वता पळयले वचोन सरकाराच्या मार्फत ज्यो आयज रोरो फेरी PPP तत्वाचेर हांगा इम्प्लिमेंट जावपाच्यो आसा ह्यो फेरी बेगींतल्या बेगीन येवच्यो अशी हांव सभागृहा कडेन विनंती करता. आनी 2 मिनटां घेता. स्पीकर सर, मायनींग हो आमचो मुख्य अर्निंग सोर्स आसा. गोंयांत मायनींग चालू जावपाक लागून आमच्या सरकारान जे प्रयत्न केल्ले आहा, जे यत्न केल्ले आहा तांकां फळ येवन आमच्यो मायनींग स्पेशली दिवचल तालुक्यांतल्यो मायनींग बेगींतल्या बेगीन चालू जातल्यो ही आमकां खास गॅरंटी आसा. आनी ह्यो मायनींग चालू करपाक लागून आमच्या सरकारान जे प्रयत्न केले ताका लागून हांव सरकाराचे आभार मानता. दिवचल ही मोठी एक मायनींग एरिया आसा आनी ह्या एरियांतल्या मायनींग पयल्यान प्राधान्य दिलें म्हूण हांव मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता. स्पीकर सर, फायर अँड इमर्जन्सी सर्वीस ही आमची अत्याधुनीक पद्दतीन काम करता. आयज फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस जे आमकां बरे तरेन काम केलें जाल्यार आमच्या लोकांक आमी स्वता एक लोकप्रतिनिधी म्हणून बरे उतरांनी सांगूंक शकताले की आमचे गोंया सरकारान ह्यो योजना ज्यो चालू केल्ल्यो आसा हेजी आमकां उपलब्धता दिल्ली आसा. ह्या खात्या अंतर्गत ह्यो योजना आमी बरे तरेन लोकांचे सर्वीस दिवंक शकता. आयज म्हाका ह्या खात्यान थोडीशी एक टिप्पणी करपाक सोदता हांव स्पीकर सर. ज्यो जुन्यो गाडयो आसा ज्यो खूब तेंप जाल्ल्यो चलना अशा गाडयांक कंडेम करून नव्यो गाडयो घेवपाक लागून स्पीकर सर सरकारान यत्न करपाक जायो आनी ह्यो गाडयो तालुका वायज स्प्रेड करून जास्तीत जास्त एक गाडी तरी स्पेअर आसपाक जाय अशें म्हाका सांगान दिसता सर. स्पीकर सर, आनी 1 मिनट घेता सर. वॉटर सप्लाय अँड सॅनिटेशन. स्पीकर सर, आमचें सरकार उदक सप्लाय करपाक लागून जे यत्न करीत आसा भितून ज्यो जुन्यो लायनी रिप्लेस करपाक जायो हें काम युध्द पातळीचेर चालू आसा. पण आयज ह्या कामाक खंय तरी गती मेळची अशी म्हाका एक सुचोवणी करीन दिसता की हें काम गतिमान जावपाक लागून आनी जे वॉटर सप्लायचें काम दिता रिप्लेसमेंट ऑफ पायपलायन हें सुद्दां रिएसेटमेंट ऑफ परत जें काम आहा म्हणजे पायपलायन घातल्या उपरांत जे आयज आमचे कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा पायपलायन घालपाचें काम आपूण करतलो, रोड रिएस्टेटमेंट करपाचें काम PWD करतले. हें अशें न जाता जे काम एक जी निविदा काडटा जे कॉन्ट्रॅक्ट दिता ते पायपलायन घालून त्याच कॉन्ट्रॅक्टरान सगळो रोड सुद्दां रिएस्टेटमेंट करून दिवचे अशें म्हाका सर स्पीकर सर सांगान दिसता. थँक्यू स्पीकर. येस.
Shri Kedar Naik. Because, sir, I rise to take part in this general discussion on budget, and I appreciate and congratulate Honorable Chief Minister for exceptional, good and realistic budget for the year 23-24. Speaker, sir, Atmanirbhar Bharat Swaympurna Goa. This initiative has really worked wonders for the state of Goa. Good policies, good budget helped Goa to emerge on the top spot according to the Niti Aayog report on National Multidimensional Poverty Index, MPI. For Goa, the headcount ratio has drastically declined from 3.76% to 0.84%. That is drop of 2.92%. According to Niti Aayog survey, there is a drastic improvement in the parameters of nutrition, child and adolescent mortality, maternal health, years of schooling, school attendance, cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing assets, and banking accounts. I congratulate Chief Minister Dr. Pramod Sawant and this House for the success of Goa at the national level. Coming to health sector. Speaker, sir, GMC is giving best health facilities and services to Goan people and neighboring states. With new GMC building and super specialty services in cardiology, neurology, nephrology, various organ transplant, cancer treatment, and other services are available here. Earlier, people had to go in neighboring states like KLE's hospital and Mumbai hospitals for these facilities. Because sir, पहिला आसतले आमी की कितें मेजर इशू हेल्थ इशू आसात जाल्यार आमच्या गोंयांत फॅसिलिटी नाशिल्ल्यो आनी आमकां डिपेंडंट जावचें पडटालें केएलईज हॉस्पिटल नाजाल्यार मुंबयच्या खंयच्या हॉस्पिटलाचेर. कोणाचो हार्ट एटॅक येवं जाय बायपास सर्जरी जर आसत जाल्यार पयलीं आमकां नांव दिसतालें की बेळगांव केएलईज हॉस्पिटल. एंड बिफोर गोईंग टू दीस हॉस्पिटल आमकां मेडिक्लेम हो एक लेंथी प्रोसिजर आहा तो आमकां फॉलो करचो पडटालो. पूण आयज आमी जर पळयलें जाल्यार DSSY कार्ड हे सगळें इतलें सिम्प्लिफाय जालां की खंयच्या हॉस्पिटलान वच, गव्हर्मेंट वच नाजाल्यार प्रायवेट हॉस्पिटलान वच, ह्या कार्डान मेजर हेल्थ इश्यूज जे आसा जे हेल्थ हें आसा ते सगळें कवर जाता. म्हाका दिसता स्पिकर सर गरज आसा आमी सगळ्यांनी कंपेर करपाचें फाटल्यान आनी आयज कितें घडलां हें पळोवपाचें. आनी हें जर कंपेर करीत जाल्यार म्हाका दिसता फाटलो जो तेप आशिल्लो आनी आतांचो तेप आसा आय फील एवरी वन शूड बी प्राऊड ऑफ द गव्हर्मेंट की इतल्यो तेंच्यांनी हितून आमच्या हितून डेव्हलपमेंट केल्लें आसा म्हणून. स्पिकर सर, कमिंग टू मायनींग सेक्टर, mining should resume full-fledged in the state as early as possible. This will boost the state economy. Revenue will be generated to the state exchequer. Mining dependent people from various parts of the state will get the employment. जर मायनींग सेक्टर बेगीतल्या बेगीन स्पिकर सर चालू जालें जाल्यार जे पिडीत लोक आसा तांकां परतें एम्प्लॉयमेंट मेळटलें, परतो तांकां चान्स मेळटलो आपलो धंदो चालू करपाक आनी तेंच्या तोंडार हांसो येवपाक. Speaker sir, new education policy will increase education standards in the state of Goa. New education policy जर पळयत आनी जेन्ना इम्प्लिमेंट जातली जाल्यार हितून खुबश्यो बऱ्यो गजाली आसा जितून आमी आमचे ग्लोबल प्लॅटफॉर्मार आमचे स्टुडंट जी आसा आमी कम्पीट करूंक पावतली. Better infrastructure in government schools and better environment in class will also help our state raise educational standards in the state. जेची गरज आसा. सोशल वेलफेअर. स्पिकर सर, सगळ्यांनी मेन्शन केलें आनी म्हाकाय मेन्शन करूं कशें दिसता. पर्पल फेस्ट वॉज वन ऑफ द बेस्ट इनिशिएटीव टेकन बाय ऑनरेबल सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. म्हाका दिसता खरीच कौतूक करपाची गरज आसा. आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन सुद्दां हेजो दाखलो घेतला आनी थंयच्या नॅशनल लेवलाचेर सुद्दां हें एप्रिशिएट केलेलें आसा. Government is working very hard for the betterment of Divyang students. आणि म्हाका दिसता आमच्या ऑनरेबल सोशल मिनिस्टर आनी तेंची टीम भरपूर काळजी घेता आनी दिसान दीस
ते काम करीत आसा की दिव्यांग भुरग्यांक आमच्या गोंयच्या जाता तितल्यो बऱ्यो फॅसिलिटी मेळच्यो म्हणून. It was a proud moment for Goa when the students received gold and silver medals, bronze medals in Special Olympics held at Berlin. I am more happy because gold medalist Gitanjali Nagvekar is from my constituency. आणि म्हाका दिसता हेजें श्रेय आमी ऑनरेबल सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हांकां दिवंक जाय. Speaker sir, apprenticeship jobs 2023, approximately 10,000 jobs were generated. 9,000 apprentices were given offer letters. This has helped young people to get employment and experience. जेन्ना भुरगीं नवी पास आउट जालीं, जावं ती 12वीची आसूं नाल्यार ग्रॅज्युएट आसूं, स्पीकर सर हो नवो जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जो इनिशिएटीव घेतला, हितून म्हाका दिसता खुबश्या भुरग्यांक जॉब्स मेळ्ळे आनी जॉब्सा वांगडा तांकां एक्सपिरियन्सूय मेळ्ळे. म्हणून खरोच हो एक बरो इनिशिएटीव आसा आमच्या गोंय राज्याक लागून. There should be proper coordination between various government departments. हांव म्हणटा स्पीकर सर कित्याक तर there is work of underground cabling हें म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीन चालू आसा, पावर लायन्स घालपाच्यो. पूण जेन्ना आमी पावर लायन्स घालता जेन्ना एक्सकवेशन करता म्हाका दिसता सायमल्टेनियसली रिइन्स्टेट ऑफ रोड परते रोड सारके करपाचे टेंडर सायमल्टेनियसली जावपाक जाय, जे करून इनकन्विनियन्स आमच्या लोकल लोकांक जायना. आनी हांव आनीक गजाल नजरेक हाडूंक सोदतां की ह्याच रोड जे एक्सकवेशन जाता थंय फुडल्या 1 वर्सान पिलियन ह्या गांवान आमची एक रॉ वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट येता आनी तेजी पायपाय परती वो रोड फोडून घालपाची गरज आसा. सो म्हाका दिसता प्रॉपर कोऑर्डिनेशन जर डिपार्टमेंटा भितर आसलें जाल्यार एक्सचेकराक चड पयशे मोडिनासतना आमकां बरी कामां आमकां करूंक मेळटलीं. दोन डिपार्टमेंटां. एक मिनिट. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor, aye. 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 Those in favor, against, ayes have it, ayes have it. The duration of sitting of the House extended by 1 hour. So, स्पीकर सर जर ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मदीं कोऑर्डिनेशन असलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचो मेजर जो पब्लीक एक्सचेकरांच्यान स्पेंडींग आसा हेजेर आमकां नियंत्रण हाडपाक बरें पडटलें. स्पीकर सर कदंबा कॉर्पोरेशन म्हाका दिसता कदंबा बसी ज्यो आसा हितून भरपूर शॉर्टेज आसा आनी जेन्ना ह्यो कदंबा बसी स्टुडंटांक लागून स्कुलांक लागून दितात, स्कुलांची भुरगीं आसता जवळ जवळ 80 जाणां पूण फक्त एक बस मेळटा, जे करून तांकां इनकन्विनियन्स मेळटा, तांकां पास मेळना आनी 80 भुरग्यांतले फक्त 50% 40 भुरग्यांकूच पास मेळटा. हेजेर हांवें म्हाका दिसता ऑनरेबल CM तशेंच कदंबा कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेंच्यांनी लक्ष घालचें, कित्याक हे इनकन्विनियन्स स्टुडंटांक आनी तेंच्या भितर पार्शलिटी जाता, कित्याक अर्ध्याच भुरग्यांक तांकां स्कुलाक वचपाक मेळटा, अर्ध्या भुरग्यांक वचपाक मेळना म्हणून. स्पीकर सर, कमिंग टू PWD वॉटर. स्पीकर सर, चडशा कन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता 6 वरां 8 वरां 10 वरां उदक येता, पूण थोड्यो कन्स्टिट्युएन्सी आनी चडश्यो बार्देजान म्हाका दिसता टेल एंड विलेजीस ज्यो आसा थंय उदक ऑल्टरनेट डेज येता आनी म्हाका दिसता लक्ष घालपाची गरज आसा PWD मिनिस्टरान, कित्याक हे सगळ्यो पार्शलिटी जाता. एक गांवान 8 वरां 6 वरां उदक मेळटा आनी एक गांवान ऑल्टरनेट डेज उदक मेळटा. हें जर सारकें करतलो जाल्यार लक्ष घालून सामकें स्ट्रीमलायन करून सगळीं डिपार्टमेंटां बसून एकठांय जावन हे आमकां हेजो विशय जो आसा जो आमकां सुटका करचो पडटलो. स्पीकर सर, Fisheries Department. Fisheries Department should provide good infrastructure, better facilities on the fishing jetties like ice plants, fish storing facilities, diesel pumps, proper power supply, fish landing, high mast, toilet facilities, etc. जर आमी लेटस्ट हांगा टॅक्नॉलॉजीज हाडल्यो आनी बरो आमी जर इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जेटींचेर बऱ्या प्रमाणेन आमकां ही इंडस्ट्री जी आसा फिशींग हितून बऱ्यांतली बरें आमकां स्ट्रेंथन करूंक मेळटली. स्पीकर 2 मिनटां घेता. स्पीकर सर, increase in budget on infrastructure.
Road connectivity and better road infrastructure, new bridges have reduced travel time from North Goa to South Goa. It also saves fuel. There is no traffic jams. Connectivity to all villages and cities will promote business. This will help to strengthen the economy of the state. ज्या तरेन आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर काम चल्लां, म्हाका दिसता तुमी पळयलां आसतलें नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा हेजे भितर आतां फरक उरलेलो ना. हेज्या पयलीं आमी पळयताले की जुवारी ब्रिजार ट्रॅफिक जॅम जावन 2-2 वरां आमकां हांगा ट्रॅवल टायम लागतालो. तितून लोकांचो टायमूय पिड्ड्यार जातालो, फ्युलूय पिड्ड्यार जातालें. पूण आयज जर आमी पळयलां जाल्यार हें सगळें स्ट्रीमलायन जाल्लें आसा आनी हांव हेका लागून सरकाराचें कॉंग्रेच्युलेट करतां. Construction of 6-lane elevated corridor in Porvorim, including approach roads, will solve all traffic congestion issues from Panjim to Mapsa. The major traffic congestion will be eased. This also eases traffic to all the neighboring villages and beach belts, leaving smiles on the people's faces, as travel time from Panjim to Mapsa will not be more than 10 to 15 minutes. वो न्यू कॉरिडोर स्पीकर सर जेन्ना येतलो, म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या लोकांच्या तोंडार हांसो येतलो. गव्हर्मेंट सर्वंट जावं प्रायवेट कोणी आसूं, जेन्ना पणजे जावं पणजेचे लोक म्हापशां कामाक वता, पोरवरी बॉटलनेक असल्या कारणान हांगा भरपूर त्रास जातालो. पूण हें जाल्ल्या कारणान हें जेन्ना आमचें कंप्लीट जातलें तेन्ना हे सगळे विशय जे आसा हे सुटावे जातले. स्पीकर सर, MLA लेड फंड जवळ जवळ 100 करोड प्रोविजन केल्लें आसा ह्या स्किमीन. Every MLA gets 2.5 crores budget annually under this scheme. I think this is a big provision for every MLA. Every MLA can spend this fund on his constituency in the best way. We can identify works on priority, works of importance, and execute these works. This will help our constituency all-round development. म्हाका दिसता हो सगळ्याकून व्हडलो उपलब्धी सगळ्या MLAंक आनी सगळ्या MLAंक म्हाका दिसता हेज्या बद्दल थँकफूल आसा. ही MLA लेड फंड स्कीम जेन्ना काडली तेन्ना MLAक आपल्या सगळ्या पंचायतींनी सगळ्या गांवांनी बऱ्या भशेन डेव्हलपमेंट करपाक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली आसा. कमिंग टू पंचायत, increase in honorarium to sarpanch and panchayat members and timely salary payment mechanism. This is a positive steps and recognition of efforts and services by the local representative. This can at least cover their travel expense. This was appreciated by all the panchayats all over Goa. म्हाका दिसता सरकारान पंचायत मेंबर आनी सरपंच जे काम करता हे सर्टिफाय केलेलें आसा आनी ताका लागून एवरी पंचायत आमच्या गांवांत खंयचोय पंचायत मेंबर आसूं ही आमी उपलब्धी जी आसा आमी सरकाराक ते सगळे थँकफूल आसा. स्पीकर सर, विथ दीस आय कॉंग्रेच्युलेट एंड थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर द रियलिस्टीक बजेट 2023-24. थँक यू. श्री राजेश फळदेसाय. सर, उलया तुम्ही. स्पीकर सर, उलया तुम्ही. जनरल डिस्कशन ऑन बजेट 2023-24 वर्साचे बजेट जावन आसा 26,000 करोड 845 CR. आमच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याक वालोर त्याचो कॉन्फिडन्स दिसान दीस वाडटा. तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें 5 वर्सां तेणी कशें काम लोकांचे विश्वास जिखलेलो आसा, लोकांक विश्वास दिला, सगळ्यांची काम करता. 2022चे जनरल इलेक्शनच पळया तुमी. स्पीकर सर, खरोखरच जितले आमी मुख्यमंत्र्याची तोखणाय करता पळय तितली आमकां खूब कमी कशी दिसता. स्पीकर सर, लास्ट ग्रामपंचायतीचें इलेक्शन जालें, थंय आमी जिखले. म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन जालें, थंय आमी जिखले. कारण येयल्ल्या दिसाक CMची जी घडदोड चालू आसा ही खरोखरच चड बरी आसा. इवन हांव म्हणूंक सोदता आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजान जवळ जवळ 360 किल्ले बांदले. म्हाका दिसता आमचो मुख्यमंत्री कमीत कमी अशे बारीक मोठे प्रोजेक्ट धरून येणाऱ्या काळान 360 प्रोजेक्ट जरूर बांदतलो आनी जाता इतले बेगीनूय बांदतलो आनी तेज्यानी फुडें आनीकूय बांदूंक शकता भरपूर. सो आयज तुमी पळयला स्पीकर सर, आयज आमचो मोपा एअरपोर्ट म्हणा, आयुष हॉस्पिटल म्हणा किंवा बाकीचे जुवारी ब्रिज म्हणा, हे येयल्ले गेले कॉलेजीस म्हणा, आयुष हॉस्पिटल, इवन गव्हर्मेंट ऑफिस म्हणा, बिल्डिंग्स म्हणा, गव्हर्मेंट स्कूल्स म्हणा, कॉलेज म्हणा, येयल्ल्या फावटी कंटिन्युअसली तेजी भरपूर कामां चालू आसा. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हाका सांगूनशें दिसता आमचे टुरिजम, इवन स्पोर्ट्स आनी हेल्थ म्हण आयज खूब पद्दतीन मंत्र्यांनी बरें काम करून दाखयल्लें आसा, खूब फुडें पावल्लें आसा. खरोखरच तांकां एक मुख्यमंत्र्याक आमी खरोच एक मनांतल्यान हांव सारको थँक्यू म्हणूंक सोदतां.
G20 सारकी मिटींग आमच्या गोंयांत जाल्यो, ऑक्टोबर म्हयन्याक आमचे नॅशनल गेम जातल्यो, त्याच बरोबर इफ्फी सनबर्न म्हण किंवा आयर्नमॅन म्हण कॉम्पिटिशन एवरी इयर आमच्या गोंयांत जाता स्पीकर सर. त्याच बरोबर माझ्या मतदारसंघान ओल्ड गोवा आमचे ब्युटिफिकेशन जाता. जवळ जवळ आमचे ब्युटिफिकेशन 41 करोड 49 लॅक्साचे आमचे ब्युटिफिकेशन ऑलरेडी पास जाला. आमी थोड्या दिसांनी आमी कामूय सुरू करतले. स्पीकर सर, आमचे गोवनाळे जे धांवजे म्हणटा थंय आमच्या रेल्वे क्रॉसींग आसा, थंय आमकां ओवरब्रीज जाय, तोय आमच्या सीएमान आमकां एप्रूव्ड केल्लो आसा. तेकाय लागून हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा. त्याच बरोबर आमचे ओल्ड गोवा टू दिवार आमकां ब्रीज जाय. फाटल्या दिसांनी आमची टीम येवन पळयल्या, तेंय आमचे सीएमान एप्रूव्ड केल्लें आसा. हांव खरोखरच तेजें जितले पळय हांव हें करता तितले कमी, इतले म्हाका तेजो आनंद. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचे करमळेचो लेक तळें जे डिसिल्टिंग आतां आमच्या WID मिनिस्टर भाऊन सुद्दां सुभाष भाऊन सुद्दां सांगलेलें आसा. आमी जाता तितले बेगीन ते आमी मार्गीक लावया म्हणून, आनी तेजेंय काम आमचें चालू आसा ब्युटिफिकेशनाचें. त्याच बरोबर आमचे इंडस्ट्रियल स्टेट जे अपग्रेडींग जाल्लें आसा, कारण आमचे थंय अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें आसा. त्याच बरोबर आतां आमच्या थंयसर खुबशे भुरग्यांक जॉब मेळपाचें आसा. तेकाय लागून हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे आभार मानतां, कारण खुबशीं कामां जी पळय आमची जावपाची आसा ती भरपूर कामां आमची सद्याक मार्गी लायल्या. येता त्या म्हाका दिसता थोड्याशा म्हणजे एक 2 वर्सां भितर ही सगळीं कामां आमची A to Z आमची कामां जावपाची आसा. त्याच बरोबर आमकां आमच्या कुमारजुवा मतदारसंघान आमकां एक आनंदाची गोश्ट, कारण वंदे भारत जी ट्रेन सुरू जाली ती आमकां करमळे रेल्वे स्टेशनाचेर आमकां मेवळी. आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आमच्या खुबशा मतदारसंघांतल्या भुरग्यांनी ती ट्रेन पळयली नासले, ती आमकां एक सौभाग्य जालें, आमकां मेवळी. त्याच बरोबर म्हाजो मुख्यमंत्र्या कडेन एक रिक्वेस्ट आसा. हांवें लेटर सुद्दां आतां मुख्यमंत्र्याक हांवें दिल्लें आसा आमच्या की आमकां करमळे रेल्वे स्टेशन आसा पण थोड्योश्यो ट्रेनी आमकां थंय थांबना, पण आमकां वंदे भारत सुद्दां आमकां एक स्टेशन थंय जाय. हें हांवें स्पेशल मुख्यमंत्र्या कडेन आतां हांवें लेटर व्हरोन दाखोवन हांवें तेजे कडेन हें केलां की तेणी सांगलां आपूण करता म्हणून. त्याच बरोबर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा 100% करतलो. त्याच बरोबर आमच्यो नॅशनल गेम जेन्ना सोंपताच, आतां ऑक्टोबरान आमच्यो नॅशनल गेम आसा ती सोंपताच, आमचे ग्रावंड जे पळय आसा आमचे दिवाडे ग्रावंड म्हण तेजी रॅलिंग थोडीशी मातशी पिड्यार जाल्ली आसा. त्याच बरोबर आमचो कुमारजुवेचो ग्रावंड आसा तोय आमी रणजी खेळपाचो त्या टायप आमकां करता म्हणून आमकां मंत्र्यान आश्वासन दिल्लें आहा. आनी जेन्ना आमच्यो ह्यो ऑक्टोबरान नॅशनल गेम जेन्ना सोंपतल्यो त्याच बरोबर तेणी सांगलां आमी सुरू करया म्हणून, तेजे हांव आभार व्यक्त करतां. त्याच बरोबर आमकां एक ल्हानशें आमकां एक रवींद्र भवन जाय. आमच्या मतदारसंघान आमचे भरपूर कलाकार आसात, आमकां एक रवींद्र भवन जाय अशें म्हणून हांवें म्हाजो एक डिमांड आसा स्पीकर सर. त्याच बरोबर आमकां एक ल्हानशें स्विमींग पूलूय जाय. आनी स्पेशल म्हणजे आनीक हांव तुमकां हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन प्रश्नूय मांडलेलो आसा स्पीकर सर. म्हाज्या हातीनूय आसा ते हांगा, पण आमकां ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाची खूब गरज आहा. कारण ओल्ड गोवा जे पुलीस स्टेशन जे आसा जवळ जवळ आमच्या ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनच्या अंडर कमीत कमी 1 लाखाच्या वयर लोक रावतात. ते आमकां चोडणा लागता, बाकीचे आमकां मेर्शे लागता, सांताक्रूज लागता, ह्यो सगळे आमच्या अंडर येता, रिबांदराच्या पोतान सगळे. आनी आमचे कितें करता PI आमचे कडेन पुलीस स्टाफ मातसो कमी आसा, पण तेजेर आमकां जाता तितले बेगीन आमी पुलीस स्टाफ आमकां दितलेच म्हणटू. आतां तेंचें ऑलरेडी हें जाल्लें आसा, पण त्याच बरोबर आमकां जाता तितले बेगीन थंय पुलीस स्टेशन जाय आमी मागलेलें आसा. कारण दिसाक आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन म्हण जवळ जवळ 10 ते 15 हजार लोक येता. हे आमी वार विनंती करून सुद्दां ASI जो आसा हो कितें नाल्यार कितें तरी फॉल्ट काडटा, दिल्लीक वयता फायल परत येता. आतांय आमचे कडेन ती फायल हांगा रेडीच आसा, पण वचोन परत रिटर्न येता. हें खंय तरी चुकता मातशें. सो मुख्यमंत्र्यान आमचें लक्ष घालूंक जाय आनी आमकां जाता तितले बेगीन थंय एक पुलीस स्टेशन आमकां हाडूंक जाय. कारण जे पुलीस स्टेशन जर बांदतलो एक 7-8 म्हयने लागतले, तेंय आमी प्रोविजन करता. आमचें थंयसर हें आसा टुरिजम हॉटेल आसा टुरिजमाचें, तितून आमी 2 जर सकयल जर आमकां जर दिलें जाल्यार आमी अवश्य थंयसर आमी काम करून हांगा पुलीस स्टेशन आमचें रेडी जावंक शकता. त्याच बरोबर हांव आनीक सांगूंक सोदतां स्पीकर सर ज्या हेच्या बद्दल की आमच्या मुख्यमंत्र्यान हें जें बजेट पळय दवरलां हें प्रत्येक गोर गरिबाचो म्हणजे तेजेर सगळ्यांचो तेणी उल्लेख केल्लो आसा. प्रत्येक मनशाचो की तेणी की ल्हान गरीब व्हडले सगळ्यांक बिझनसमॅन भुरग्यांक सगळ्यांक तेणी
एक भरपूर अशें काम करून एक तें बजेट मांडलेलें. त्याच बरोबर आतां सगळ्यांनीच उलयलें, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष भाऊ फळदेसाय तेणी पर्पल फेस्टाची जबाबदारी घेतली. आमच्या मुख्यमंत्र्यान फुडें सरून इवन मोदीजीन सुद्दां थंयसरल्यान आमी पळयल्लें आसा कितलो ताका सपोर्ट मेळ्ळो. त्याच बरोबर सोशल वेलफेअर मंत्र्यान फाटल्या दिसांनी पर्पल फेस्ट त्या प्रोग्रामाक हांवूय आसलेलो. म्हाका इतलं बरें दिसलें की खरोखरच जितली तोखणाय करता पळय तितली कमी. एक दिव्यांग भुरग्यांक एक अशें प्लॅटफॉर्म मेळप, तेमी स्विमींग करून दाखयली, तेमी गाडयो चोरून दाखयले, तेमी म्हणजे हर तरेचे तेंच्यांनी आपल्यान स्पोर्ट्सान म्हूण सगळे कार्यक्रम तेंच्यांनी तेंचो एक सारको एक असो कॉन्फिडन्स जालो, एक सामान्य मनशा कडेन जायना पळय तशें तेणी आमकां करून दाखयल्लें आसा. तेज्या बद्दल हांव आमच्या मंत्र्याचें सुभाष भाऊ फळदेसायचें आभार व्यक्त करतां. कारण अशें एवरी इयर प्रोग्राम आमच्या गोंयांत जावचे, कारण तेका लागून भुरग्यांचो कॉन्फिडन्स आनी तेंच्या आवय बापायचो जितलें पळय टेन्शन आसता भुरग्यांक सांबाळपाक तेंकां ऑटोमॅटिकली तें एक न्यू लायफ कशें जाता. कारण ते भरपूर सारके फुडें सरता भुरगे. आमी ताका केन्नाच अशें पळयलें ना. पूण जेन्ना अशें आमकां पर्पल फेस्ट कितें दिव्यांग भुरग्यांक लागून कितें करूंक जाय, जेन्ना आमी हें पळयलें आमच्या दोळ्यां फुडल्यान तेन्ना आमकां भरपूर आनंद जालो. कारण भुरगीं आयज खंयच्या तरी टॉपार पावता, इतली बरी ती फुडें सरता, तांकां एक जगपाचें एक हें जाता. त्याच बरोबर आवय बापायचें एक मनोबल वाडलेलें आसा. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमच्या मतदारसंघान आमचे 50% आयलंडां. हांव एवरी टायम म्हणत आसता, आमचो मंत्री म्हाका ना R&D मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय भाऊ आमचो ना म्हणना, तो प्रत्येक वेळाक हांव फोन मारता तेन्ना घेता. आमकां रो फेरयेची सामकी गरज आहा. म्हणजे आमच्या दिवाडेच्या लोकांक म्हण जे बाकीचे शापेर टू दिवार म्हण आमचो 50% आयलंड आसलेल्या कारणान आमकां फेरये शिवाय आनी दुसरी कनेक्टिविटी कांय ना. सो आमकां रो फेरी जाता तितली बेगीन आमकां आमच्या मंत्र्यान आमकां दिवची इतलें हांव मागतां. त्याच बरोबर स्पिकर सर 2 मिनटां. स्पिकर सर, ती फेरयेची आमकां कित्याक गरज, जेन्ना आमच्या मतदारसंघान सपोज दिवाडेन म्हण, कारण स्पेशल चड गरज आसता आमच्या दिवाडेन जेन्ना पळय आमचे दिवार आयसलँड दिवार जेन्ना पळय आमी आयलँडान जेन्ना वयता तेन्ना कोण एक बरो ना जाता, तेन्ना बरो ना त्या कारणान कितें जाता स्पिकर सर, ॲम्ब्युलन्स आमची जी पळय आसता ती एकदां भायर गेल्ली आसता आनी कोणाचो जीव वचूंक शकता. फेरी रातची 10 जाली की बंद जाता. सो तेका लागून आमकां रो फेरीची चड गरज. कारण जेन्ना आमकां रो फेरी जर मेवळी जाल्यार आमचो सगळे प्रश्न जे कितें आमी मागता तितलें आमचें हें जातलें. कारण आमचो आतां थोड्या तेंपान कदाचित ताका 1 वर्स की 2 वर्सां लागत आमचो ब्रिज येवपाचो आहा ओल्ड गोवा टू दिवार, तेन्ना आमकां बाकीचो प्रॉब्लेम जावचो ना. पण ह्या थोड्या टायमाक जवळ जवळ 1 वर्स ते 2 वर्सां भितर आमकां रो फेरयेची सामकी चड गरज आहा. स्पिकर सर, अशें स्पिकर सर अशे तरेचे सगळ्या खात्या खातीर भरगच्च अशें भरलेले बजेट ह्या सरकारान गोंया खातीर घेवन येयल्या. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी पुराय विचार करून हें बजेट मांडलेलें आसा. सर्व सामान्यांचो विचार, समाजाचो प्रत्येक घटकाचो हित चिंतून आनी त्यांची उदरगत जावन गोंयाक फुडें व्हरपाचे दिशेन हें बजेट आसा. स्पिकर सर, आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदीजी आणि आत्मनिर्भर भारत ही संकल्पना मांडलेली. तेच पद्दतीन डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो चीफ मिनिस्टर ही स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना मांडलेली आसा. ही पद्दतीन आमी फुडें सरल्यार गोंय भारतांतलें एक विकसीत आणि पुराय दृश्टीन सक्षम आणि स्वयंपूर्ण जावपाक चड वेळ आमकां लागचो ना. म्हजे ह्या बजेटाक पुराय तेंको आसा. स्पिकर सर, थँक्यू. श्री वीरेश पेडकर. Speaker sir, I stand in the discussion of budget speech. Speaker sir, जेन्ना आमी budget speech आयकली अशें दिसलें की गोंयकारांक खूब कितें मेळटलें म्हणून. पूण म्हाज्या जे भाशणान तुमकां सांगूंक सोदता की ह्या बजेटान कितें सारकें ना तें आमी सांगतले. हें बजेट कशें अनप्लॅन्ड आसा, अनरियलिस्टीक आसा, हें ह्या म्हाज्या जे स्पिचीन तुमकां सांगतलो. स्पिकर सर, स्वयंपूर्ण गोवा प्रशासन तुमच्या दारी, स्वयंपूर्ण मित्र हें आयकोपाक खूब बरें दिसता. पुअर बजेटरी मॅनेजमेंट, अंडर युटिलायझेशन, appropriation of other grants, imprudent budgetary management, deficient budgeting, unrealistic estimates, over budgeting, हे सगळे जे CAG रिपोर्ट आसा ह्या CAG रिपोर्टान मेन्शन केल्लें आसा. आनी हे फक्त आमी सांगिना,
हे CAG रिपोर्टान सगळे क्लियर कट दाखयल्लें आसा की हें जें बजेट आसा जावं हेजे पयलीं जी बजेट आसा ती कित्याक अनरियलिस्टीक आसा आनी कित्याक फोटींग बजेट आसा ती अनयुटिलायझेशन ऑफ बजेट. स्पीकर सर, at the end of financial year 2020 to 21, 18.52% of the total budgetary provision remained unutilized. Supplementary provisions consisting 5.18% of the original budget made during the year proved unnecessary, as the saving were sufficiently more than the supplementary provisions. इथून सर स्पीकर सर अशेंच सांगता की जो सप्लिमेंटरी केल्लो प्रोविजन केल्लो तो रिक्वायर्डूच नासलो हो CAG रिपोर्टाचो आसा. इन्फ्लेटेड बजेट करता कित्याक हो व्हडलो प्रश्न आसा की कित्याक लागून हो इन्फ्लेटेड बजेट आसा. एवरी टायम आमकां दाखयता की बजेट हो येदो व्हडलो बजेट केला व्हडलो बलून फुलयता मात हो जो बलून आसा तो बलून बेश्टोच फुलयता. स्पीकर सर, लोकांक आयज अशें दाखोवन दिता की आमचो बजेट बरो आसा आमच्या बजेटान खूब पयशे आसा मात पयशे आसा हे दाखयता तितून ते करूनय दाखोवपाक जाय. हें बजेट अनरियलिस्टीक दिसपाक जायना आनी लोकांक गोंयकारांक अशें पिशान काडपाक जायना. स्पीकर सर, रिपीटेड low utilization over the years indicates poor budgetary management by the state. Only 63 to 75% are unutilized during 2016 to 2021. Last 5 वर्सां जाली overburdening जो ओवर बजेटिंग आसा तो वाडत आसा. एवरी टायम ओवर बजेटिंग जाता आनी लोकांक दाखयता कितें बजेट खूब आसा आमची जी कामां मात कामां कोणाचीच कांय जायना डिले जाता. तुमी पळयता आसतले कितलेशे डिपार्टमेंटान एवरी टायम आमकां परत परत विचारचें पडटा आनी ते बजेट ना म्हूण सांगता. unnecessary or excessive supplementary grants. Total authorization of rupees 22,147 crores and saving rupees 6,012 crores, which is 31%. म्हटल्यार इतलो आमचो सेविंग जाला 31% सेविंग जाला. वो 31% सेविंग आमी यूज कित्याक करिना हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी आउट ऑफ 31% रुपीज 6,912 crores तितूंतले 56% that is rupees 3,902 crores सेविंग जाल्लो आसा. हे आतां सेविंग जाला तो मेजरली ऑफ मेजर ग्रांट्स आसा तितून PWD पंचायत, GMC इलेक्ट्रिसिटी, मागीर स्पोर्ट्स एंड यूथ, हेल्थ, म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन एक्सेट्रा. हे जे डिपार्टमेंट आसा हे मेजर ग्रांट आसा आनी ह्या हेजेर इतलो स्पेंड केला मात हितून मेन मेन्शन कितें केल्लें आसा की नॉन रिसिप्ट ऑफ कॅश, जो नॉन रिसिप्ट ऑफ कॅश असेसमेंट आसा हेका लागून हो रिजन दिला की हेका लागून हे आमी करूं ना म्हणून. नॉन इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्किम्स एडमिनिस्ट्रेटीव रिजन्स हे जे रिजन दिला की हेंकां आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकना हेंकां आमी दिवपाक शकना. स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी प्रोविजन्स वर मेड विथआउट प्रॉपर स्क्रुटिनी ऑफ रिक्वायरमेंट्स. प्रॉपर स्क्रुटिनी करिनासतना तुमी सप्लिमेंटरी प्रोविजन्स केला. हे आतां कित्याक लागून केला सप्लिमेंटरी प्रोविजन्स आतां करता मात तो तेजो प्रॉपर स्क्रुटिनी जावपाक जाय तो डिपार्टमेंट कित्याक करिना. स्पीकर सर, रुपीज 6,912 crores सेविंग आसलें तरी पूण रुपीज 1,090 crores सप्लिमेंटरी प्रोविजन गरज नासली. आनी हो ट्रेंड लास्ट 5 वर्सां चालूच आसा आनी हो फुडेंय म्हाका दिसता हे फुडले हे वर्स आसा तेन्नाय अशेंच चालू उरतलो. स्पीकर सर, रुपीज 255 crores वॉज नॉट सलेंडर. आमचो सरकारान जो सलेंडर अमावंट आसलो 255 crores हो सलेंडरूच करूंक ना आनी हो खरें म्हटल्यार सलेंडर करून आमी तेका रेग्युलायझेशन करपाक जाय आसलो. हें खंयच जाल्लें ना. म्हटल्यार सरकाराचे तिजोरीन एक्स्ट्रा पयसो आसून पासून सरकार हें कामां करून घेयना. स्पीकर सर, PWD लास्ट 3 वर्सां जालीं 55% to 60% सेविंग करता. हें इतको इन्फ्लेटेड बजेट दाखयता आनी मागीर डिपार्टमेंट म्हणटा आमचे कडेन बजेट ना आमचे कडेन फंड ना म्हणून. जो डिपार्टमेंट एवरी टायम खूब जाण आमी वयता
रस्तो करपाक रस्त्याचे हे डिमांड्स घालपाक जावं आनी कितें उदकाचो टँकीक डिमांड घालपाक जावं आनी कसलो डिमांड घालपाक WRDन वयता, सगळे डिफरंट डिपार्टमेंटांनी वयता, तेन्ना आमकां एकूच प्रश्न येता की बजट ना फुडल्या हेका जातलो, फुडल्या फायनान्शियल इयराक जातलो. मात हांगा अशें मेन्शन केल्लें आसा की 55% to 60% हो बजट आसा, इन्फ्लेटेड बजट आसा, मात तो बजट आमकां दित ना. स्पीकर सर, ह्या वर्सा सेम केला, परत रुपीज 2,697 करोड इन्फ्लेटेड बजट केला, परत सेम, म्हटल्यार परत रिपीट करता, कंटिन्युअसली रिपीट टॅलिकास्ट चालूच आसा. गेली ती 5 वर्सां जाली आनी आतां फुडलें आतां हें 1 वर्स सेम जातलें. स्पीकर सर, कितके प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या जावं कितले प्रोजेक्ट कंप्लीट जावंक ना, हें क्लियर कट ह्या जे CAG रिपोर्ट जो आसा तितून क्लियर कट सरकाराक टोटल एक्सपोज केल्लो आसा. आनी हें आमी सांगता म्हणून न्हू, हो CAG जो रिपोर्ट आसा त्या रिपोर्टान सगल्यांक दाखोवन दिलें आसा. तितून मेजर तुमकां सांगूंक सोदता तो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट सेवींग. ट्रान्सपोर्टाची जी सेवींग आसा इज 85 to 89% इतलो पर्संट सेवींग केला लास्ट 2 वर्सान. तशेंच जेन्ना इंडस्ट्रियल सेवींग म्हणटा आमी ते 56 to 77% फॉर लास्ट 2 years. म्हणजे गेले ती 2 वर्सान इतलो जो सेवींग जाता. आनी आयज तुमी पळयता आसतले, फॉर एग्जाम्पल आतां कदंबा आमकां खूब गरजेच्यो, आमी सदांच बोवाळ घालता, सगळे उलयता, सगळ्या आमदारांनी सांगलें आनी सगळ्या आमदारांनी म्हटलें की आमकां कदंबा जाय म्हणून. आनी गेले ती 2 जी एक्शन टेकन रिपोर्ट्सान दाखयल्ली आसा की कदंबा येतल्यो म्हणून, 100 कदंबा EV कदंबा येतल्यो म्हणून, बट आजून पर्यंत EV कदंबा कोणाकूच दिसना. तेजो जो एप्रिलान टायम आसलो तोय टायम काबार जालो, मात आतां फुडेंय सेम जातलें. आनी हें जे बजट दाखयता की सेवींग केला म्हणून ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान, म्हटल्यार जो सामान्य जनतेक हें मेळपाक जाय तें कित्याक मेळना. दुसरें, जेन्ना आमी इंडस्ट्रीचें पळयता, एज इंडस्ट्रीनूय सेम दाखयल्लें आसा, इंडस्ट्रीन 56 to 77% दाखयल्लें आसा. आनी तितून आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे इंडस्ट्री, आतां राजेश बाब उलयलो तेणेंनूय सांगलें खोर्लीम इंडस्ट्रियल स्टेट, जी इंडस्ट्रियल स्टेट खंय ना खंय डेवलप करपाक जाय, नाजाल्यार हो बजट कित्याक यूज करिना. दुसरें, आमचो काणकोणूय सेम. लास्ट टायम विजीट केल्ले तेन्ना हांवें पळयलें की काणकोण जो एंटायर जो IDC आसा त्या IDCनूय खंय खुबशें काम जावपाक जाय, बट हो बजट जो आसा तो सारको इम्प्लिमेंट जायना. आनी बजट जो सप्लिमेंटरी लोकांक बेश्टें दाखोवपाक दवरिल्लें आसा की आमी सप्लिमेंटरी घेता, एवरी टायम कितें म्हणटा आमी सप्लिमेंटरी घेता, मात जेन्ना बजट आसा आनी सेवींग दाखयता, डिपार्टमेंट सगळी सेवींग दाखयता की आमकां इतली सेवींग आसा, तो सेवींग कित्याक यूज करिना. स्पीकर सर, एक्सेस एक्सपेंडिचर. Speaker sir, excess expenditure amounting to rupees 2,809 crore during the current year, as well as rupees 9,181 crore for the period from 2008-2009 financial year to financial year 2019 to 20 was pending for regularization. Speaker sir, इतली वर्सां आतां फायनान्शियल इयर चलता आनी इतलो अमावंट रेग्युलायझेशन करपाचो पेंडींग उरलेलो आसा. हो म्हाका खबर ना कित्याक लागून पेंडींग उरला तो इतली वर्सां, आनी हो फुडेंय सेम चालू जातलें. कंटिन्युअस प्रोसेस हो सद्याक चालू आसा सरकाराचो, आनी लोकांक पिशान काडपाचो हो पद्दत चालू आसा. स्पीकर सर, एक्सपेंडिचर विथआउट एनी प्रोविजन्स. द स्टेट गव्हर्मेंट इन्कर्ड एन एक्सपेंडिचर ऑफ रुपीज 26.03 crore विथआउट एनी बजेटरी प्रोविजन. स्पीकर सर, हें कशें जालें हो व्हडलो प्रश्न पडला की 26.03 crore हो जो बजेट प्रोविजन आसलो हेजेर एक्सप्लेनेशन कोण दितलो, कोण सांगतलो की बाबा हो बजेट आसा, एक्सपेंडिचर आसा, हो बजेट प्रोविजन केल्लो आसा, हो विथआउट इन्कर्ड विथआउट हे सरकारान जाप दिवपाक जाय, CMान जाप दिवपाक जाय हेजेर. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोवा, सरकार तुमच्या दारी, प्रशासन तुमच्या दारी, स्वयंपूर्ण युवा हेजो एजेंडा आसा. आनी हेजो एजेंडान अशें सांगलां की वॉटर कनेक्शन फॉर ऑल, सगल्यांक आमी उदकाचें कनेक्शन दिता. आयज आमी प्रत्येक कितलेच कडेन गेल्ले आसा, काणकोणाच्या पोतान, पेडणेच्या पोतान, धारबांदोड्याच्या पोतान, जावं आमच्या मतदारसंघात कितल्याच कडेन सारकी उदकाची फेसिलिटी ना. आमी अक्षरशः दाखयलें तांकां टॅप लायन लावन दिल्या पण थंय उदक ना, PWDचें कनेक्शन ना, बेश्टेच थंय सेव वॉटर म्हणून बॉक्सां मारलेलीं आसा. आनी हे कितलेशे कडेन हे कावंट दिल्यार अनकावंटेबल जातले. आनी हांगा सांगलां की आमी वॉटर फॉर ऑल अचीव केलें,
वॉटर फॉर ऑल अचीव केले म्हटल्यार ही कितली फोटिंगपणां चालू आसा ही सारकी कळटा. आनी आयज तरी म्हाका 2 फोटो येयल्ले आसा तितून फ्लेवर्ड उदक म्हणटा पळय क्वॉलिटी ऑफ वॉटर आमी क्वॉलिटी ऑफ वॉटरूय हितून मेन्शन करतात ती क्वॉलिटी ऑफ वॉटर कितलो लो आसा तो आयज हांवें फोटवान पळयल्ले आसा. तशेंच तितून आनीक सांगलां की टॉयलेट्स फॉर ऑल जे टॉयलेट फॉर ऑल जे आसा आतां तितून मेन्शन केलां हितून आमचे एक्शन टेकन रिपोर्टान मेन्शन केला की डिसेंबर 2022 ह्या हितून कंप्लीट केले टॉयलेट फॉर ऑल. मात म्हाका सांगूंक अशें दिसता की आयज कितलेशे गांव आसा जितून आजून पर्यंत खुबशे लोकांक टॉयलेट सारके मेळोंक ना आनी ही सत्य परिस्थिती आसा. मात सरकार कित्याक फोटिंगां मारता कित्याक भपके दिता हेंय म्हाका खबर ना की एवरी टायम ते आपणाचें हें जें स्वयंपूर्ण गोवा आत्मनिर्भर भारत मागीर सरकार तुमच्या दारी हेंच सांगता पण एग्जॅक्ट ऑन ग्रावंड रियलिटी कितें आसा हे न्यूज पेपराचेर सगळ्याक येता. स्पीकर सर रिवायवल ऑफ एग्रीकल्चर हेंय हितून येता. जेन्ना रिवायवल ऑफ एग्रीकल्चर म्हणटा आमी एग्रीकल्चर आतांच आमचो कलीग जो म्हाजे सायडीकची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा कुमारजुव्यां मतदारसंघ तो सांगतालो आमच्यो फायली वयता येता. आतां फायली वयता ज्यो बांद बांदपाच्यो फायली एग्रीकल्चर जे बांद जो डिमांड तेजोय आसा जो डिमांड म्हाजोय आसा आनी कितलेशे आमचे बाकीच्या आमदारांचोय डिमांड आसतलो की हे बांद आसा ते सारके बांदपाक जाय. आमीचे एग्रीकल्चर कशें रिवायव जातले आमी जो प्रपोजल घातलेलो 5,000 करोड हाडचे म्हणून तोय तुमी प्रपोजल भायर मारलो हो प्रपोजल नाका म्हणून सांगले. मात जेन्ना आमी तुमच्या फुड्यान वयता हे 3 फायली आमच्यो पेंडींग येवन परत येयले तेकाय खबर आसा. आनी हे एग्रीकल्चर रिवायवल हो कशें जातलें एग्रीकल्चर आमचे कितलेशे बांद जावं कितलेशे एग्रीकल्चर जे आमकां जाय एग्रीकल्चरान कितें कितें आमकां कॅनल्स बांदपाक जाय कितें जाय त्या सगळे पेंडींग उरता कित्याक फायली परत येता. तेणेन मेन्शन तुमचो जो बीजेपीचोच आमदार आसा तेणेनूच मेन्शन करून सांगलें आनी तेणेनूच एक्सपोज केलो सरकाराक की आमची जायना म्हणून. सो हे जे एग्रीकल्चर रिवायवल जो आसा जेन्ना पर्यंत तो फंड सारको एलोकेट करना सारको मेळना तेन्ना पर्यंत हे एग्रीकल्चर रिवायवल जावपाचें ना. बेश्टेच आमी उलोवन फायदो ना कित्याक आयज आमचे सायडीन तुमी शेतां पळयता ती बुडोवन गेल्लीं आसा कित्याक बांद मोडून गेल्लो आसा आनी तेजो प्रोसिजर असो जाल्लो आसा की डिजास्टर मॅनेजमेंटान पासून घातल्यार सेम प्रोसिजर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू येवता जो सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंटाच्या थ्रू. सो हे जे परत एकदां जे फोटिंगपण आसा ते प्रूव जाता. स्पीकर सर शेल्टर फॉर ऑल आतां आनीक घातला तितून शेल्टर फॉर ऑल हे शेल्टर फॉर ऑल कितें आयज कितलेशे गोंयकार जे आसा ते रेंटाक रावता कालूय हांवें मेन्शन केलें आयजूय परत मेन्शन करता कितलेशे गोंयकार रेंटाक रावता जाल्यार शेल्टर फॉर ऑल कशें जालें. आयज गोंयकारांक जागो जाय तो जागो सारको मेळना थंयूय जाग्यांची स्कॅमां जाता. सो अशें समज जालें नाल्यार शेल्टर फॉर ऑल खंय आसा. स्पीकर सर फायनान्शियल सेक्युरिटी फॉर ऑल आयज फायनान्शियल सेक्युरिटी आमी उलयता फायनान्शियल सेक्युरिटी आयज तुमी लोकांची परिस्थिती सद्याक पळोवपाक जाय. आयज इतली इन्फ्लेशन जाला आनी इतली म्हारगाय वाडलेली आसा की आयज फायनान्शियल सेक्युरिटी खंय उरलेली आसा. आयज प्रत्येक जाण समज 10,000 पगार आसा आनी त्या 10,000 पगारान म्हयनो कसो चलतलो हो खबर ना कसो चलोवंक शकता. पेट्रोल वाडला सगळे आमी टमाटाचो प्रायस 103 जाला म्हणटा तो मात 103 जावपाचो प्रायस आयज मिनिस्टर काल स्टेटमेंट केला 103 म्हणजे टमाट आमी 103 आयज डबल इंजीन वयरूय सरकार सकयलूय सरकार आसा. ह्या सरकारान तो टमाटाचो प्रायस दिवंक जाय आसलो तो आयज आजून पर्यंत अपयश जाल्लें आसा आनी वयल्यान मिनिस्टर सांगता आमचो प्रायस आसा तो 103 आसा तो 125 जावपाक केन्ना टायम लागतलो खबर ना एसेंब्ली जावन 150 पासून जावंक आसा. सो हें जें आसा तें हितून प्रूव करता की फायनान्शियल जी सेक्युरिटी आसा आयज गोंयकाराक तीवूय ना. हें सगळें गोंयकारांक मेवलां आनी हेचो रिपोर्ट कोण पळयतलो म्हणजे कोण दितलो आमकां हेजो रिपोर्ट सरकारान दिवपाक जाय. हे एन्टायरली हे सगळें जे करता म्हणटा हेजो रिपोर्ट सारको कांय ना फक्त ते कावंट दिता. आमी बसून आमचो एक एलिक्यू आसलो तितून आमी घातलेले फक्त ते कावंट दिता तेजे वयर तेजो रिपोर्ट काडना तेजो मिनिट्स ऑफ मिटींग ना कांय ना. म्हटल्यार स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटा ते बेश्टेच लोकांक दाखोवपाक की आमी स्वयंपूर्ण गोवा केला आनी सगळें तेजें ब्रँडींग व्हडली जाता ब्रँडींग टॉप क्लास सारकी बेस्ट. स्पीकर सर सीएम म्हणटा सगळे वांगडा घेवन चलता म्हणून आमी आयज सगळ्यांक वांगडा घेवन चलता ऑपोजिशनाचे हांकां वांगडा घेवन चलता. मात स्पीकर सर हांव तुमकां सांगूंक सोदता की आमची कामां कित्याक जायना तशें नाल्यार आमची ही जी कामां आमी घालता ती कामां कित्याक टायमली जायना. आमची कितलीशीं कामां पेंडींग उरलेलीं आसा तेजी आमी जे डिमांड्सान आसा तितून उलयतलो कित्याक हितून उलयल्यार परत तुमी म्हणटले टायम ना म्हणून. सो तें हांव इन ब्रीफ आसा ती तुमकां डिमांड्सा वेळार सांगतलो कित्याक आमच्या मतदारसंघात कितलीशीं कामां पेंडींग उरल्या आनी परत तोच क्वेश्चन मार्क येता की फंड्स ना म्हणून जो फंड्स ना आतां तुमकां सांगलें की कसो फंड्स ना म्हणटा पळय थंय दाखयलें. स्पीकर सर
आता तुम्ही लास्ट टाइम मेन्शन केल्लें की पंचायतींक जे 300 करोड दिल्या म्हणून आनी 300 करोडान 50 लाख प्रत्येक पंचायतीक दिल्या. मात हेजो जो रिपोर्ट आसा हेजो रिपोर्ट कार्ड कांयच ना, अजून पर्यंत तरी आउट केल्लो ना. आनी आतां फुडें आमी 150 करोड ह्या जो हितून घातलो बजेटान घातलेलो की 150 करोड दितले म्हणून. मात हो 150 करोड दितले तेज्या पयलीं आमकां रिपोर्ट कार्ड जाय नाका. वायज रिपोर्ट कार्ड दिवपाची गरज आसा आमकां. स्पीकर सर, पयलूच युटिलायझेशन सर्टिफिकेट अमाउंटींग ऑफ रुपीज 639 करोड पेंडींग फ्रॉम पंचायत, म्हटल्यार पयलूच आमची इतलो अमावंट जो आसा तो पेंडींग आसा युटिलायझेशन. हेका लागून सगळे जे पंचायती युटिलायझेशन सर्टिफिकेट प्लेस करिना ग्रामसभेक, म्हटल्यार अजून पर्यंत ग्रामसभेक कोणानूच जी युटिलायझेशन हें आसा ती अजून पर्यंत प्लेसूच करना. कितल्योश्यो पंचायती पेंडींग उरल्या, हांव म्हणिना सगळ्योच म्हणून, कितल्योश्यो पंचायती उरल्या पेंडींग. स्पीकर सर, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल हे कित्याक सरपंचाक आनी जो पंच मेंबर्स आसा तांकां खबर आसा. तितून खुबशे पॉयंट्स आसा, खुबशे हें मांडलेलें आसा. म्हाका तरी दिसना की हे सगळ्यांक खबर आसा कशें. आनी परत एकदां मेन्शन केल्लें आसा की आमी तो अचीव केला म्हणून. आनी एवरी टायम सरकार अशेंच सांगता की आमी हे जे गोल्स आमी केल्ले आसा हे स्वयंपूर्ण केल्ले आसा, हे आमी अचीव केला म्हणून. काउंट्स दिता, काउंट्सांचेर सगळे काबार करता, बट एक्झॅक्ट ऑन ग्रावंड रियलिटी मिनिट्स ऑफ मिटींग हे सारकें कांयच आसना. हे फक्त दिखावो चल्लेलो आसा. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना जाहीर केल्या. तितून सरकारी खातें आनी ऑर्गनायझेशन कॅन्टीन बायलांक दितले म्हणून सांगलां. परत एकदां कॅन्टीन बायलांक दितले. गेले ते फावटी तांकां फटयले मिड डे मिलाच्या नांवान, परत फटयले सरकारान, परत फटयले मिड डे मील बायलांक दिता म्हणून बायलांक दिले आनी आतां काडून घेतले आनी कोण बायल्यांक आतां मिड डे मील दिल्लें आसा. तशेंच बायलांक दितले नाल्यार म्हाकाय कळोवपाक जाय जो सोडॅक्सो GMCन आसा तांकां काडूनय बायलांक दितले काय कितें, होय एक प्रश्न पडटा, तोय सीएमान आन्सर करचो. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री 24/7 हेल्पलायन ऑलरेडी एक्झिस्ट कंप्लेंट करपाक आसा. हें आतां लॉन्च करता म्हणून सांगलां. सो ऑलरेडी ज्यो एक्झिस्टींग आमच्यो कंप्लेंट्स आसा, आमचे कितल्योश्यो लोकांच्यो कंप्लेनी आसा, ताका लागून एक हेल्पलायन नंबर जावं हेल्पलायन पोर्टल कितें तरी आसतलो. कित्याक कितल्योश्यो पेंडींग उरल्या, ह्यो पेंडींग उरल्या त्यो सोडून आतां तितून आनी एक एड केल्ले आसा, तो म्हणजे हॅलो गोंयकार म्हणून. हॅलो गोंयकार एड केला आनी पयलींच्यो कितल्योश्यो पेंडींग उरल्या त्यो तश्योच आसा, त्यो फाटीं उरत आसा, फाटल्यान वचत आसा. सो हेका लागून एक सेपरेट कितें तरी डेडिकेटेड पोर्टल ओपन करपाक जाय सरकारान आनी तेजेर लक्ष दिवपाक जाय की कितल्यो पेंडींग उरल्या त्यो आमी खंय ना खंय काबार. मामलेदारान तुमी पळयता आसतले, मामलेदारान कलेक्टरान कितली गर्दी आसता. सगळेच, हांव म्हणना तिसवाडीन आख्खे गोंयभरांचे जे मामलेदार डिपार्टमेंट्स आसा थंय सदांच गर्दी आसता. स्पीकर सर, मेडिसिन्स कन्ज्युमेबल रुपीज 239.49 करोड केल्या. कोणे हे विलनस जो फॉरेवर आसा तांकां केला. कित्याक लास्ट टायम रुपीज 160 करोडाचो जो स्कॅम जाला तो अजून पर्यंत कोणाक कांय खबर ना, तेजेर कोणूच उलयना. स्पीकर सर, आमी गव्हर्मेंटाचे जे आसा, गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट आसा जावं कॉर्पोरेशन आसा जावं एजन्सी आसा, हांकां प्रमोट करपाचें जी GAPL हेका प्रमोट करपाचें सांडून आयज भायली जी हें आसा तांकां ब्रँड दिता. आतां स्पीकर सर, फॉर एग्जाम्पल आतां कोणूय कितें वखदां घेवपाक गेलो, आमचे फॉर एग्जाम्पल GMCचेच सांगता की थंय इतली म्हारग जाल्ली आसा वखदां आनी एवरी टायम बरोवन दिता, रिसीट मारून दिता, त्या वयता आनी विलनसांतूच मेळटा तसली नासता. म्हटल्यार हे जे गव्हर्मेंटाचो कॉर्पोरेशन आसा जावं गव्हर्मेंटाची हें आसा ब्रँड आसा तो कित्याक यूज करना आनी इतली म्हारग जी वखदां आसा ती वाडत चल्लेली आसा आनी आयज गरीब लोकांक जे आमचे सादारण गोंयकार आसा तांकां खुबशे त्रास जाता. स्पीकर सर, रुपीज 2687.54 इन्फ्लेटेड PWD बजेट हो जो बजेट आसा, आयज इतलो बजेट इन्फ्लेटेड केल्लो आसा. मात वॉटर स्टोरेज आतां तुमी पळयलां आसतलें, प्रत्येक गांवांनी बोवा पडला, उदक ना उदक ना उदक ना. बांयांनी बसून गेले जाल्यार बांयन बसून उदक मेळना, इतली परिस्थिती जाल्ली आसा. स्पीकर सर, मुद्दम सांगपाक सोदता, जो तुमचो
चापोली डॅम आसा जो काणकोणान आसा, हांव गेल्लो थंय विजीट करपाक आनी थंय खंयची आतां उदक ना म्हणटा पयलीं. आतां मे म्हयन्याची मे आनी आतां अरे बाबा जुनाक पावस पडूना ते फर्स्ट टायम घडला. ना ना मात हेजो प्रोविजन कोण करतलो? हेजो प्रोविजन सरकारान करूंक जाय काय नाका? पावस पडूना जो पावस पडना पावस फाटल्या 40 वर्सां अशें केन्ना करून नाशिल्लें, ते फर्स्ट टायम घडला. ना ना फुडल्या वर्सा पासून पावस पडची ना. मागीर सांगला हांवें ताजी प्रोविजन करता म्हणून. तेच हांव म्हणटा हेज्या पयलीं उदक नासलें न्हू लोकांनी त्रास काडले काय ना? काडले. हें आमी आयकोपाक मातशें तुमकां त्रास दिसता आसतले, बट सांगता तें खरें. आमी काणकोणा पासून वचून पळयलें, थंय पासून तांकां त्रास आसा. सो हें बेश्टें आमी सांगिना, आमी ग्रावंड रियलिटी सांगता. काणकोणचो जो डॅम आसा ते स्पिकर साहेबाक खबर आसतलें की त्या डॅम आजून पासून तेंच्यांनी खंय जे ट्रिटमेंट प्लांट आसा ते आजून पासून घालूंक ना. सो अशें जे प्रत्येक कडेन जे जे गांवच्या लोकांक खरें म्हटल्यार मेळपाक जाय, WRDन काम केलें, इतलो पयसो मोडलो WRDन, बट PWDन ते आजून पर्यंत ट्रिटमेंट प्लांट घालूंक ना. लोकांक थंय त्रास जाता. अशें कितलेच कडेन जे ते जावपाक जाय. हें जें आसा तें सगळे लोकांक मेळपाक जाय, कित्याक थंय गांव दोंगरी जावं खोतीगांव एरिया आसा तांकां आयज उदक मेळना सारकें. थंय खूब कडेन उदक पावना. अशें कितलेशे आमी दारबांदोडा गेल्ले, दारबांदोडाय उदक नासलें सारकें. सो थंय कितें तरी प्रोविजन करा. अशी कितलेशे प्लेसीस आसा. मात हांगा इन्फ्लेटेड बजट दाखयता आनी हें प्रोविजन आजून पासून जावना. थंय उदकाक लागून प्रोविजन करपाक जाय. स्पिकर सर, रोड सेफ्टी जो PWDन येता, एका रोड सेफ्टीक मॅन्युअल आसा. हो मॅन्युअलान कितलेशे रोड सेफ्टीचो जे हें आसा तो घेवपाक जाय. आतां आमचो मिनिस्टर येयल्लो आसा, तेंच्यांनी आयकचें की जे रोड आयज कितलेशे एक्सिडेंट जाता. आतां लेवलिंग ऑफ रोड आमी जेन्ना पळयता, रायडिंग क्वॉलिटी सर्फेस इन ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सी 500 किलोमिटर्स ही हो जो धोरणां आसा ही खूब बरी धोरणां आसा. तेका 280 crores हो जो अमावंट हें केल्लो आसा की मोन्सुनान आमी लेवलिंग करतले. आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे हायवे जेंची लेवलिंग सारकी ना. आमी दचकता, तुमी पासून आतां काणकोणच्यान येता, थोडे जाण म्हणटा आमी स्मुथली पावता म्हणून. स्मुथली कोण पावना. कोण मोटरसायकलीन चलता पळय तेजे फाटीचो जो कोणो आसता पळय तो हें जाता, जाम जाता, तेन्ना तांकां कळटा. तुमच्या गाडयेचो जो सस्पेन्शन एकाचो बरो आसतलो, मात जो मोटरसायकलीन भोंवता आनी कोण पडटा पळय. रिसंटली एक व्हिडिओ येयल्लो, तो भितूर खणखणान पडलो सकयल CCTVचो. तेन्ना तांकां बाबड्यांक कळटा की बाबा कसो त्रास जाता तो. सो हें कितें आसा, आमचें कितें जावना, हें जावना तें करपाक जाय. आमी सांगता म्हणून न्हू, हें सरकारान करपाक जाय. आनी हें मॅन्युअलान आसा, जो रोड सेफ्टीचो मॅन्युअल आसा त्या मॅन्युअलांचेर घालपाक जाय. स्पिकर सर मातशें उरलां आमचें, आमकां ऑपोजिशनाक टायम दिवंक जाय. स्पिकर सर, मिनिस्टर आतां म्हाका काबार कर म्हणून सांगपाक येयलें दिसता. स्पिकर सर, रुपीज 663.63 crores उदका खातीर दिल्या. आतां हे उदका खातीर दिल्या, मात उदक सारकें मेळना. परत मिनिस्टर उठोवन परत तेच सांगतलो की उदक आतां मेळटलें, फुडें मेळटलें. एवरी टायम ते स्टेटमेंट आसता, सगळ्यांचे आसता. आमी यूज देशबाब आसा, उदक सारकें मेळना तेजें स्टेटमेंट तो आयकता. अशें गोंयान खूब स्टेटमेंट करता. तेजे म्हणण्यांनी उदक एक मनशाक कितलें मेळपाक जाय मातशें ते कडेन विचारचें स्पिकर सर. मागीर हांव ताका मागीर फुडें म्हजे डिमांडान उत्तर दिता. फक्त तेणें म्हटलां म्हणून विचारता, उदक एक मनशाक कितलें लिटर मेळपाचें तें मातशें विचार म्हणून सांग ताका, म्हाका सांग सांग. स्पिकर सर, उदक मनशाक कितलें मेळूंक जाय तो ऑफिशियल जेन्ना गॅजेट आमी पळयता तेन्ना 135 लिटर पर पर्सन पर डे हो जो काउंट आसा हो डन. म्हजें डिमांड जेन्ना आसता न्ही स्पिकर सर, तेजे आख्खे मतदारसंघाचे सगळे कंज्युमराचे हांव ताका बिलां विथ स्टेटमेंट दिता. आनी जर 135 लिटर तेणें सांगलां 135 लिटर जर मेळना मनशाक तर तेजें सांगता तें आयकता स्पिकर सर. स्पिकर सर, आतां जें हांव उलयतालो हें म्हाज्या मतदारसंघाचेंच उलयनासलो, हें ऑल ओव्हर गोवा उलयतालो. आनी मतदारसंघात जाय तशें दिता म्हणटा न्हू. ओके, मतदारसंघाचे प्रत्येक कडले हाडून जी बिलां वाडोवन येयल्या पळय ती लिस्ट हांव हाडून दिता, कितली बिलां वाडोवन येता ती. तो समज म्हाका म्हणटा न्हू की आपूण लिस्ट हाडून दिता पर पर्सन, ती हांव बिलांय वाडून दाखयता कितली बिलां आसा, सगळे कडेन आसा. स्पिकर सर परतून ताका सांगता, बिलां वाडन दिलां आनी म्हाका हाडून दिवचे. ऑनरेबल CMानूय सांगलां. उडर एल्टन बाबान एक स्टेटमेंट केलो, ताणें म्हाका बिलां दिल्या. ताका फाल्यां हांव उत्तर दिता एल्टन बाबाक. पूण तो पळय सांगता 16,000 लिटर आमी फ्री दिता स्पिकर सर एक मनशाक. वाडोवन कशें दिल्यार म्हाका एक बील दिवचें, हांव ताका त्या बिलाचें उत्तर डिमांडाक दिता. स्पिकर सर, हांव जेन्ना हांगा उलयतां
हांवें फक्त म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी मेन्शन करूं ना, हांवें सान आंद्रे मतदारसंघ मेन्शन करूं ना, हांवें ऑल ओव्हर गोंयचो सांगला. जेन्ना तूं तो कनेक्शन दिता तो ओदून आसलो स्पिकर सर, स्पिकर सर तो ओदून आसलो. आमी केपें गेल्ले, केपें कोणाक कनेक्शनूच ना, फक्त बॉक्सां आसा, बॉक्सां व्हिडिओ आसा, केपें मोरपिल्ला आसा, वचोन पळय. दारबांदोडे आसा, दारबांदोडे वचोन पळय. तुमकां मुद्दम मारून दाखयता. अशें बेश्टे म्हणू नाका की आमी हें करता. स्पिकर सर आतां तो डिस्टर्ब करता. स्पिकर म्हाका 5 मिनटां उडयलें तेणें, म्हाका 5 मिनटां एक्स्ट्रा जाय. म्हाजी 5 मिनटां उडयल्या, म्हाका 5 मिनटां एक्स्ट्रा जाय. स्पिकर सर तेणेन म्हाजी 5 मिनटां उडयल्या, म्हाका 5 मिनटां एक्स्ट्रा जाय. म्हाका सांग स्पिकर एलिगेशन उलोवपाचें ना गव्हर्मेंटान बजेट डिस्कशनाक ताका जाय ते उलोव स्पिकर सर, तशें काय ना. स्पिकर आतां सर ताका सांगता तेज्या वांगडा बुलेटीन वयता स्पिकर सर. तेणें सांगला न्ही फाटीं कोंड्यार येता म्हण पावस जातरी तेज्या वांगडा म्हाका रस्त्यार व्हरपा लाय सगळे गोंयभर आनी हांगा तेज्या वांगडा येता बुलेटीन. बरें, आय एम शुअर डन. लास्ट टायम स्पिकर सर ताका आपयल्लो हांवें जेवपाक, तो येवंकूच ना. तो ताका दुसरो जो एक्स एम एल ए आसा तो आपयता तेन्ना रोखडोच पावता, हांवें आपयल्यार येत ना. सो अशें जाल्लें आसा. म्हटल्यार तें तुमचे भितरलें बीजेपी बरेपण चलता हें चालू आसा आनी हें लोकांकूय दाखयता सर. आनी तेन्ना मागीर म्हणटा कितें आमी सगल्यांक वांगडा घेवन वयता म्हणून सीएमूच म्हणटा. मात सगल्यांक वांगडा घेवन वचना. स्पिकर सर म्हाका 5 मिनटां स्पिकर सर 5 मिनटां दी म्हाका, कित्याक म्हाका डिस्टर्ब केला तें उलोवन. स्पिकर सर स्पिकर सर अशी जी कविता आसा पळय ती कविता खूब जाता, खूब कविता म्हणटा, खूब कविता जाता. बट आमी कविता म्हणपाक हांगा येवंक ना, एसेंब्लीन कविता म्हणपाक येवंक ना. आमी हांगा कितें तरी लेजिस्लेशन करपाक येयल्ले आसा आनी तें आमचें कर्तव्य आसा. बिंग अ ऑपोजिशन आमचें कर्तव्य आसा की कितें जावं नाका तें हायलायट करपाक. नाचता येना आंगण वांकडें हें जें म्हण आसा पळय ती तांकांय लागता, तें तेंच्यांनी चिंतून घेवपाक जाय. आमकां सांगता पळय, म्हाका सांगता पळय, तें आपणाच्या हितून पयलू पळोवंक जाय आनी मागीर सांगपाक जाय नाचता येना आंगण वांकडें म्हणून. आमकां खूब म्हणी म्हणपाक येता, तश्यो म्हणी म्हटल्यो नाल्यार ही असेंब्ली म्हणी म्हणूनच काबार जातल्यो. स्पिकर सर सांगचें ना म्हणून हांव स्पिकर सर सी सन सँड सॉफ्टवेअर हें एक स्टेटमेंट बजेटान आसा. अर्दी वर दिली मेळ्ळें तुका. 5 मिनटां जालें म्हाजें 5 मिनटां. ही हें बजेटान आसा जाल्यार पंचायतीच्यो वेबसायटी ज्यो आसा त्यो आजून पर्यंत कित्याक ना, हेंचो स्टेटस आजून पर्यंत तेजेर येना. आनी हें सगल्यांक मेळपाक जाल्लें. वेबसायटी ज्यो आसा तेजेर आमकां फूल डिटेल मेळपाक जाल्ली, ती आजून पर्यंत जाल्ल्यो ना. कितल्योश्यो पंचायती आसा तेंच्यो वेबसायटी ऑन फंक्शनल ना. स्पिकर सर आय टी स्टार्टअप्स लागून गव्हर्मेंटाक गॅरेंटर नाका म्हूण सांगला, बरी गोश्ट आसा. मात जे बारीक आमचे कोण धंदेकार कोण सोदता, बारीक धंदे करूं सोदता तांकां कित्याक गॅरंटी जाय? सगळे बाबतींत तांकां गॅरेंटर जाय पडटा. सो हें गव्हर्मेंटान चिंतपाक जाय की बारीक जे धंदे कोण करूंक सोदता तांकां गॅरेंटर नाका म्हणून. जसो आयटी स्टार्टअपान म्हटला सेम हेकाय लागपाक जाय. स्पिकर सर अनऑर्गनायज्ड सेक्टर मॅनेजमेंट सिस्टम हो कोणाक हो एक व्हडली गोश्ट आसा. कोणाक हो अनऑर्गनायज्ड मॅनेजमेंट सिस्टम? हो हे जे भायले मायग्रंट येता तांकां काय गोंयकारांक? स्पिकर सर एग्रीकल्चर ऑर्गेनीक क्लस्टर्स करता म्हूण सांगलेलें. आतां ऑर्गेनीक क्लस्टर खूब ऑर्गेनीक म्हटलें, मात म्हाका तरी दिसना खंय ऑर्गेनीक आसा ते. हे क्लस्टर्स खंय आसा आयज दिसून येना. ती स्वाडीन बसून केल्या म्हूण सांगता, मात ती एग्जॅक्ट खंय आसा तें आमकां खबर ना. स्पिकर सर लँड जे आयज तुमी पळयता आसतले खूब कडेन लँडस्लायड जाता, खूब कडेन फ्लडींग जाता. ओदो म्हाका उलोवंक दिवना, मात जी फ्लडींग जाता हें आयज डिजास्टर मॅनेजमेंटान खंय ना खंय लक्ष घेवपाक जाय. आनी जी झाडां पडटा आमी खूब फावटी डिजास्टर मॅनेजमेंटाक सांगता की ही झाडां आसा ती बेगानूच कट करपाक जाय, मात तें जायना. स्पिकर सर ताका डिले जाता. कित्याक डिले जाता? कित्याक जो अमावंट आयज डिजास्टर मॅनेजमेंटान 25,000 प्रत्येक पंचायतीक दिल्लो आसा म्हणटा, बट जो अमावंट आसा ती पंचायत तो हें करिना, आवट करिना आनी झाडां कट करून घेयना. कित्याक ताका लागून आमकां धांवचें पडटा. स्पिकर सर last year only 34% work are completed and 62% will be completed this year. ह्या वर्सा तशें जाल्यार आमकां ऑलमोस्ट 162% कामां करची पडटली अकॉर्डिंग टू एक्शन टेकन रिपोर्ट. म्हळ्यार इतले प्रोजेक्ट आयज पेंडींग आसा आनी सरकार म्हणटा की आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून, आनी ते पेंडींगूच उरता, फुडेंय पेंडींग उरता. स्पिकर सर थोडे जे पॉयंट आसा ते हांव मुद्दमून मेन्शन करपाक सोदता. ते म्हणजे जे टुरिजमान आमी मेन्शन केल्ले की
डेव्हलपमेंट ऑफ मॉडल विलेज स्कीम ही नोटिफाय केल्या, बट अजून पर्यंत खंयची मॉडल विलेज केल्या ती आमकां खबर ना, अजून पर्यंत कांयच दिश्टी पडना की खंयची मॉडल जाल्ल्या ती विलेज. नोटिफाय 2021 केल्लें. स्पीकर सर, कृषी कार्ड कव्हरेज थोडेच उरल्यात, 2-4 पॉयंट आसा. स्पीकर सर, कृषी कार्ड कव्हरेज जी आसा ती 100% अचीव केल्ली आसा म्हणून जो सरकार सांगता हें टोटल फोटिंगपणां आसा. कित्याक आयज कितलेशे जाण शेतकारां कडेन कृषी कार्डां ना. आयज तुमकांय खबर आसतलें काणकोणानूय कितलेशे जाणां कडेन आसची ना आनी आमच्याय मतदारसंघात कितलेशे जाणां कडेन ना. सो ही खरी गजाल न्हू. स्पीकर सर, सेंटर ऑफ एक्सलन्स इन IPHB हेजे कंप्लिशन डेट दिल्ली जुलय 2022, मात तेजो अजून पर्यंत कंप्लिशन जाल्लें ना. स्पीकर सर, तशेंच डे केअर सेंटर इन IPHBन हेजेय टार्गेटेड कंप्लिशन आसलें एप्रील 2022, होवूय अजून पर्यंत जाल्लो ना, तो म्हाज्या मतदारसंघान आसा. स्पीकर सर, रुरल जर्नलिझम, आतां तुमी पळयता आसतले रुरल जर्नलिझम आमचे जे आसा तांकां खुबसो सपोर्ट आमी खरें म्हणल्यार दिवपाक जाय. मात आयज तो तितल्या पद्दतीन आमी दिना. आयज हांव मुद्दामून विचारलेलें की जे लॅपटॉप आसा ते मेळिल्ले आसा काय म्हणून. स्किमी आउट आसा तांकां, मात ते लॅपटॉप अजून पर्यंत मेळूंक ना. रिसंटली गेले ते फावट सीएमान म्हटलेलें तांकां EV बायक्स दिता म्हणून, अजून पर्यंत तांकां EV बायक्सूय मेळूंक ना. सो हें इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी तांकां खंय ना खंय सपोर्ट दिवपाक जाय, कित्याक ते रुरल जे आसा तांकां खूब त्रास जाता आनी तांकां खूब एरियाय एक्स्ट्रा आसता. स्पीकर सर, रिवायवल ऑफ गोंयचे दायज स्कीम, व्हेरी इम्पॉर्टंट स्कीम. एवरी टायम तो गोंयचे दायज स्कीम घालता, मात ती गोंयची दायज स्कीम केन्ना येतली म्हाका खबर ना. कितली वर्सांच जाली ती जोरात आसा, मात ती इम्प्लिमेंटूच जायना. ती स्कीम जाता तितले बेगान इम्प्लिमेंट करपाक जाय. स्पीकर सर, सोलार हायब्रीड इलेक्ट्रीक ग्रीन बोट्स ह्यो ज्यो बोट आसली, आतां ही बोट इंट्रोड्यूस केली, ऑलमोस्ट अरावंड 3 करोड हे बोटीक मोडले. आयज ती बोट खंय आसा हो एक प्रश्न पडटा. इतले पयशे आमचे जे तिजोरीच्यान वयता ते तिजोरीचे पयशे खंय आसा, जो बोट दिश्टीच पडना. स्पीकर सर, construction of state of the art terminal building. Speaker sir, जी state of the art terminal building of captain of ports हो जो प्रोजेक्ट आसलो आतां पणजेन तो बंद उडयला. एनजीटीन तेजेर बंद उडयला आनी ताका स्पीकर सर ताका हे मागलेले आसा. स्पीकर सर 2 मिनटां दी, 2च मिनटां जाले, 2च पॉयंट उरल्या. स्पीकर सर EIAन ताका तेजेर स्टे मागलेलो आसा आनी सरकारूच समज जी कामां सरकारान लिगल्ली करपाक जाय, सरकारूच ती लिगल्ली करिना नाल्यार ही कशें चलतले. लोक जे सरकाराक बरे नदरेन पळोवपाक जाय ते कशें पळयतले. स्पीकर सर, जाले आमचे 2च उरल्या. स्पीकर सर, GMCन आयज GMC व्हेरी इम्पॉर्टंट हें आसा आनी GMCन जो ICUज आसा, ICU वॉर्ड इन SSB, जे SSBन ICU वॉर्ड आसा ते अजून पर्यंत ऑपरेशनल जावंक ना. हे बेगानच्या बेगीन ऑपरेशनल जावचे ही म्हाजी मागणी आसा. डायलिसीस युनिट्स जे आसा त्यांची फंक्शनिंग प्रॉपरली जायना. थंय डायलिसीस मशीन्स डिमांडावाचे घेवंक शकता तूं. डिमांडावाचे स्पीकर सर, उरले आसता जाल्यार डिमांडावाचे. स्पीकर सर, एक लास्ट तुमकां सांगूंक सोदता. आतां स्पीकर सर, आमी हांगा सगळे एसेंब्लीन आसा. आतां एसेंब्लीचो जो मेंटेनन्स आसा, एसेंब्लीचो मेंटेनन्स आतां तुमी वयर वचून वयर पळया, थंय वयर शॉ जाल्लो आसा. खबर आसा शॉ जाल्लो आसा. सो हो मेंटेनन्स पयलू करपाक जाल्लो. हो एसेंब्लीचो मेंटेनन्स इम्पॉर्टंट आसा, कित्याक आमी सगळे हांगा बोल्ल्या फाल्यां वयलो आमचो स्लॅब पडलो जाल्यार अपघात जावपाक लक्ष आसा. सो हेका लागून स्पीकर सर भिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता आनी जो म्हाजी स्पीच आसा ती हांव सोंपयता. देव बरें. आयज दिसाचें कामकाज सोंपिल्लें आसा. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह बेरेस्तारा 20 जुलय 2023 सकाळीं 11:30 मेरेन स्थगीत करता.